आयज आमी पळोवया मोगाच्या बाबणादू दुसरो पार्ट जावन आसा वाय डीड रिच मॅन गो टू हेल कित्याक लागून ओ रिच मॅन हेलान गेलो जायत ग्रेस्कायक लागून ना ग्रेस्काय आसा म्हूण तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं ग्रेस्काय आसा म्हूण हेजो मिनींग नो हांव हेलान वयतलो ना आमी पळयता अब्राम ग्रेस मुनीस बायबल सांगता ज्यो म्हणटा पळय त्या कोणें जायती गिरेस्काय आसली बायबल सांगता पूण त्या गिरेस्कायचो मोग करनासलो तो बायबल सांगता इट इज अ लव ऑफ द मनी पयशांचो मोग जेन्ना मनीस करता तें जावन आसा पातक मनशा कोणें पयशे आसूंक शकता आनी तो पयशांचो मोग कोन्ना जावपाक शकता मनशा कोणें पयशे नासूंक शकता आनी तो पयशांचो भितर गुलाम जावपाक शकता लिसन मोगाचे बाबणदो आयज आमी पळोवया Is there is life after death? मोरोन कोण खरें जिवीत आसा खरेंच आसा जिवीत आयज आमी सबार जाण चिंता मोरोन कोण खबर आनी आमी पळयता मोगाच्या बाबणदो हे स्टोरीन आमकां जेजू सांगता मोरोन कोण खबर न्हय मोरोन कोण जावन आसा तुजी बिगिनींग जावन आसा इटर्निटी आनी आमी पळोवया आयच्या दिसाक मोगाच्या बाबण साबार रिलीजन हे संवसारान साबार रिलीजन आसा ते कितें म्हणटा जायत पळोवंक जाल्यार आमी पळोवया एथियस्ट कितें म्हणटा जाय जे हे संवसारान चिंता देव ना म्हूण ते कितें म्हणटा तेचो व्यू कितें जायत साबार एथियस्ट म्हणटा मोगाच्या बाबण मोरोन कोण काबार थोडे जाण म्हणटा मोरोन कोण कितें तरी आसा हे तेचे व्यू जावन आसा हे ते भाशेन ते म्हणटा मोरोन कोण थोडे जाण म्हणटा देर इज नो गॉड थोडे जाण म्हणटा मायट बी देर इज अ गॉड ओ मायट बी देर इज अ समथींग पूण दे स्टील बिलीव मोगाचे बाबण देर इज अ समथींग ओ स्पिरीट एक्झिस्ट आफ्टर डेथ आनी बुद्धिझम कितें म्हणटा मोगाच्या बाबण मोरोन कोण मनीस कितें जाता मनीस इन्कार्नेशन जाता ओ सायकल ऑफ द डेथ ओ रिबर्थ जाता पोत्तून तो दुसऱ्या रुपान तूं येता एक पावट तूं मेल्या म्हणटोच दुसरे पावट तूं आनी खंयच्या रुपान तूं दिश्टी पडटा हे भाशेन हे बुद्धिस्ट शिकयता दुसरी बॉडी घेवन तूं ह्या संवसारान येता आमी पळयता ज्युडियझम कितें म्हणटा जायत मोरोन कोण ताचें साबार ज्यूइस मोगाच्या बाबण तो बिलीव करता मोरोन कोण जिवीत आसा पूण थोडे ज्यूइस आसा जे स्वत मानिना मोरोन कोण जिवीत आसा म्हूण आमी पळयता जेजूच्या तेंपार सॅडिसम म्हणटा पळय ते हो ग्रूप आसलो रिलीजन मनशांचो ते स्वत मानिनासले मोरोन कोण जेवणपण आसा म्हणून पूण मोस्टली ज्यूइस बिलीव करता कितें करता मोरोन कोण जिवीत आसा मोरोन कोण कितें आसा पॅराडायस आसा आनी देवान तो जागो दवरलेलो आसा कोण लॉ पाडून कोण बरी कामां करून बऱ्यांतली बरी बेस्ट लायफ जिवी जिवन मोजेसाचे ते सगळे लॉ ताणें पाडले जाल्यार एक राबाय सांगता तुका सर्गीचो दारवंटो झुमकोन उक्तो जातलो म्हणून हे भाशेन ज्यूइस बिलीव करता मुस्लिमूय तेच भाशेन बिलीव करता मोगाच्या बाबण मुस्लीम बिलीव करता डेथ इज नॉट एंड मोरोन कोण काबार न्हय ती लायफ तुजे काबार जाता जायत पूण सोल ते बिलीव करता कितें करता सोल तुज्या कुडींतलो भायर सरोन एंजल ऑफ द डेथ वता तुजो सोल टील द डे ऑफ जजमेंट आनी तेन्ना तुजी बरी कामां आनी वायट कामां एक तागडेर घालून स्केलीर घालून देव जगतलो म्हणटा आनी कोणें बरी कामां केल्या ताका बरो इनाम दितलो आनी वायट केल्या ताका हेलान धाडटले अशें इस्लाम मुस्लीम रिलीजन शिकयता बट दे बिलीव देर इज अ लायफ आफ्टर डेथ एज वेल आमी पळयता आनी एक ग्रूप आसा ताका कितें म्हणटा स्पिरिच्युअलिझम आनी ते कितें म्हणटा मोरोन कोण मनशाचो सोल भायर सरोन ताका स्टील त्या मनशाच्या स्पिरिटाक कॉन्टेक्ट जावपाक शकता ओ तो मनीस येवपाक शकता आनी कोणें पोत्तून कॉपरेट जावपाक शकता उलोवपाक शकता दॅट इज दे हाव बिलीव मोगाच्या बाबणदो मोरोन कोण believe there's a life after death or spirit world or the spirit continue to live
ओ स्पिरीट कॅन टॉक तेका लागून आमी पळयता ते सभार एकठांय जाता तेन्ना स्पिरिटिझम एकठांय जाता तेन्ना तेच्या मदें हें आमी पळय दाखयलां एक पिक्चर दाखयलां तितून तो मनीस एपियर जाल्लो आसा तेका लागून मोगाचें बाबण इट्स अ व्हेरी डेंजरस जावन आसा देवान सांगलेलें आसा डू नॉट कॉन्टॅक्ट टू द डेड मेलेल्या कोणें मागो नाका मेलेल्यांक उलो कोन्न नाका आनी हो जावन आसा एक ग्रूप जावन आसा जो मेलेल्या कोणें मागता मेलेल्या कोण रोजार कोत्ता आनी तीच इश्टाक जावन आसा आमी पळयता हांव कॅथलीक चर्चीन आसा आयज कॅथलीक चर्चीचें सगळें देवस्पण मेलेल्या कोणें मागप रोजार करप मेलेल्या कोणें तेर्स करप मेलेल्या कोणें मागप आनी त्या पासत ते कोण ते स्पिरीट उलयता सेम वे द स्पिरिच्युअलिझम ते कोणें ते स्पिरीट उलयता सेम लायक कॅथलीक एज वेल आनी आमी पळयता कॅथलीक कितें म्हणटा जायत मरण कोण जिवीत आसा दे बिलीव देर इज अ लायफ आफ्टर डेथ कॅथलीक बिलीव कोत्ता मरण कोण काबार न्हय मरण कोण जिवीत आसा पूण तूं स्वर्गार वयता जाल्यार पयलो तुवें खूंय वचोंक जा पगट्रीन म्हणलेल्या त्या जाग्यार पगट्री म्हणटा पळय त्या जाग्यार तुवें पयलो वचोंक जा कित्याक थोडी तुजी पातकां उरलेलीं आसा त्या जाग्यार तुवें हारीक करपाक आनी उपरांत बाय चान्स सबार तुवें मिसां दिवत सबार तुवें आंगवणें करून तेर्स करून सबार हिंगा कोणें तो तुका कितें तरी करूंक जाय तुका तितूंतलो भायर काडपाक पगट्रींतलो आनी उपरांत मागीर तूं खूंय वयता स्वर्गार वयता आमी पळयता मोगाचें बाबण केन्ना आमी मिसाक वच जाल्यार केन्ना आमी मोड्याचेर वचत जाल्यार शिमित्री कोण वचत जाल्यार पाद्री ते त्या जाग्यार म्हणटा आयज हो भाव आसलो पूण आयज हो बापाच्या फुड्यान गेलोलो आसा खूंय गेलोलो आसा स्वर्गार गेलोलो आसा शिमित्रीन आमी केन्ना वचत जाल्यार तेच्या इतराक पासून ते एक रोजार कोत्ता स्वर्गीच्या दुतानो भाग्यवंतानो तेच्या आदाराक या आनी बापाचो ताचो आत्मो बापाच्या घरान व्हरोन दवरा ओ स्वर्गार व्हरोन दवरा अशें ते कातार म्हणटा शिमित्रीन पूण थोड्यान दिसान सांगता ना तो स्वर्गार वचोना तो पगट्रीन गेलोलो आसा पयलो तो सांगतालो तो कांतराचेर तो बापाच्या फुड्यान गेलो पूण आतां सांगता तो पगट्रीन गेलो आसा हें जावन आसा टिचींग कॅथलीक चर्चीचें मिसलिडींग पीपल मिलियन्स माय फ्रेंड टेकिंग दीस पीपल ऑल इन हेल बिकॉज देर इज नो पगट्री हिंदुजम कितें सांगता हिंदू बिलीव माय फ्रेंड इन रिइन्कार्नेशन एक पावट तूं मेले म्हणटा दुसरे पावट तूं जायत घोडे जनवर जावन येवंक शकता ओ कसलो सोंसो ओ कसलो माकोड ओ सोरोप जावन इट्स डिपेंड अपॉन हाव यू लीव ऑन अर्थ हें ताचें बिलीव जावन आसा पूण आमी पळय जाल्यार बायबल आमकां कितें सांगता बायबल सांगता तें एकूच जावन आसा मोगाचो बाबडो द बायबल टेल अस ओन्ली वन थिंग जीसस सेड जेजून अशें म्हणलेलें आसा देर इज ओन्ली हेवन एंड हेल देर इज नो इन्कार्नेशन देर इज नो पगट्री there's no second chance there is nothing after you die you can do yourself कितें तुज्यान करपाक जायना मेल्या म्हणटूस कितें करपाक जाय तें मोच्या पयलो जेजून सांगलेलें आसा तेका लागून जेजू म्हणटा and these shall go away to everlasting punishment कोण जे कोणें जेजूक मानून जेवना जे कोणें जेजूक एक्सेप्ट करूंक ना जे कोणें जेजूचो गॉस्पल आयकोंक ना रिजेक्ट केलो आसा खूंय वयतले everlasting punishment that means a punishment कसलो forever but the righteous into eternal life जेजू सांगलेले आसा दोन डेस्टिनी एक ग्रुप वयतलो पनिशमेंटाक आनी दुसरो ग्रुप वयतलो स्वर्गार इटर्नल लायफाक जिवीत जियेवपाक आनी तेका लागून आमी पळयता मोगाचें बाबडो मरण कोण काबार न्हू देवाच्या उतरा प्रमाणे बायबला प्रमाणे डेथ इज नॉट एंड आनी आमी पळयता भाग्यान पॉलान आमकां सांगलेलें आसा वी आर कॉन्फिडन्स आय से एंड विलिंग रेदर टू बी एबसेंट फ्रॉम द बॉडी एंड प्रेझेंट विथ द लॉर्ड पॉल कितें म्हणटा हांव हे कुडींतलो भायर सरोन हांवें पळय दाखयलो सोल मनशाचो कसो भायर सरता पळय तो पॉल एक्झॅक्टली उलयता आय एम कॉन्फिडन्स आय एम शुअर I say willing rather absent from the body म्हणजे हांव ते कुडींतलो भायर सरोन गेले म्हणटच कितें तेजो सोल एक कुडीन आनी ना एबसेंट आसा प्रेझेंट ना कुडींतलो सोल जेन्ना भायर वयता तेन्ना कुडीन तुजे प्रेझेंट आनी कितें उरना सोल उरोना तो एबसेंट उरता
That's mean I'm going out of the body. कुडींतलो भायर सरोन पॉल म्हणटा हांव भायर सरतलो आनी प्रेझेंट विथ द लॉर्ड. आनी हू वयतलो? देवाच्या फुड्यान. नो पगट्रीन, नो इन्कार्नेशन. कित्याक मुगो बाब म्हणदो, इफ यू नो जीसस क्राइस्ट you go heaven. कित्याक जेसून ही वाट तुका आनी म्हाका तयार केल्या त्या कुर्साचेर मरोन. He did it all. जेजून हें सगळें केलें आनी जेजून हें सगळें केलें देखून ताणें आमकां स्वर्गार दार उकतें केलां. He opened us for the door a new way, Bible said. आनी आमी पळोवया मुगोचो बाब म्हणदो, ओ रिच मॅन, देवान ताका इतलो ब्लेस केलोलो. ओ रिच मॅन बरी बरी आंगोसरां, बरें बरें म्युजीक घरान, बरें बरें कपडे, बरें बरें लायफ तो जिवीत जियेतालो. आनी मोगाचो बाब म्हणदो तो अब्राहामचो पूत. कित्याक ते स्टोरीन आमी पळयता ताणें अब्राहम बापा म्हणला. ताका अब्राहामाचें नांव आसलें पूण अब्राहामाचो फेथ ताका नासलो. ही हॅव नेम ऑफ इब्राहाम बट ही डू नॉट हॅव फेथ ऑफ इब्राहाम. ताका अब्राहामाचो कितें आसलें? नांव आसलें पूण अब्राहामाचें कन्या ताच्या जिवितान नासली. He have a name of Abraham, but he did not have a work of Abraham. आनी तेका लागून आमी पळयता जेम्स सांगता, जेम्स आमच्या आपल्याचे चिटीर सांगता, अरे म्हणटा तुका दाखोव अब्राहम देवाच्या मुखार कसो जस्टिफाय जालो. अब्राहमाक देवा रायचेस केला देखून ताणें आपल्या कन्यांनी दाखयलें आपणाचो भावार सारको म्हणून. आनी आमी पळयता ताका हालीं नांव आसलें पूण ताका फेथ नासलो. ताका नांव आसलें पूण अब्राहम जे कन्या केलेले तसले ताच्या जिवितान नासले मोगाचो बाब म्हणून. आनी आमी पळयता देयर वॉज अ रिच मॅन, सर्टन रिच मॅन म्हणलेलो आसा, क्लोथ इन पर्पल आनी फायन लिनन आनी असली आंगोसरां हाली ग्रेसूस मनीस न्हेसताले मोगाचो बाब म्हणून. आनी व्हडल्यांतली व्हडली त्यो जेवणां तो जेयतालो एवरी डे, सगळ्या दीस. सकाळचें जालें म्हणटच सांजचें असलें जिवीत तो जियेतालो. ताणें केन्ना चिंतूंक ना मोगाचो बाब म्हणदो मरण ताका रावता म्हणून. आयज आमी सबार जाण चिंता, ओ आमी मोच्चे ना. सबार जाण पासून म्हणटा आमी हांवें वॅक्सीन जेयलेलें आसा, हांव मोच्चे ना, हांव गोट आसा. आनी दीस पीपल आर ट्रस्टिंग इन देयर वॅक्सीन. आमी पळयता तुका वॅक्सिनान मारूं ना जायत, हे डिजीन तूं मोर ना जायत, बट थिंक अबाउट द हार्ट अटॅक, थिंक अबाउट द कॅन्सर, think about the car accident, think about any other accident, my friend. तुझ्या जिवितान येवन तुका ओरोंक शकता. आनी तेच्या घरा कोण एक भिकारी आसलो म्हणटा आनी ताका घाय जालेले म्हणटा. तेची कूड दिसाच्या दिसा डिस्ट्रॉय जाताली. सुणी पासून येवन ताचे घाय लेवताले म्हणटा. सुण्यां पासून चुचुळे दिसताले म्हणटा. सुण्याच्या पासून कॉन्शियस दुखताले म्हणटा. त्याच्या फुड्यान येवन ताका लेवताले घाये त्याचे. पूण नो, तो ग्रेस मनीस, तो ग्रेस मनीस मोगाचो बाब म्हणदो ताका सगळें आसलें पूण ताका कितें नासलें. आनी हांव आयच्या दिसाक 2 वस्तू सांगतलो तेच्या जिवितान ताणें मिस केली. आनी ताका लागून मोगाचो बाब म्हणदो देवाच्या मुखार तो गिल्टी जालो. आनी बायबल सांगता ताच्या भितर ह्या गरीबाचो मोग नासलो, आपल्या भावाचो मोग नासलो. जशें देवान सांगलेलें आसलें, जेन्ना तुजो गरीब भाव आसा ताचो तूं मोग कर. लव युअर सेल्फ, लव अदर एज वेल, युअर सेल्फ. ओ लव युअर ब्रदर, युअर ओन फ्लॅश, ओन बोन्स. तुजे कुडीचो मोग करता तसोच तूं तुज्या भावाचो भयणाचो मोग कर. आनी ही वॉज फेल्युअर मोगाचो बाब म्हणून. आनी तो ग्रेस मनीस व्हडले पार्टी करता ते पळोवन ओ भिकारी त्या जाग्यार येयलोलो, येतालो, पळयतालो ह्या घरान पार्टी आसा, ह्या घरान जायतें जेवण आसा, म्हाका घोडे काय दितलो काय वो. आनी तो भायल्यान रावतालो, ताका भितर पासून येवपाक एलावड नासली मोगाचो बाब म्हणून. तूं इतलें ताचें मायंड कुड्डी जालेली आसली ह्या संवसारान. आनी बायबल सांगता सुणी येवन पासून ताका लेवताली. आनी आमी पळोवया कित्याक लागून तो हेलान गेलो काय. वाय ही वेंट इन हेल. कसली पातकां जायत ताणें केली. आनी जेल त्या विकाक
हांवें सांगलें मोगाच्या बाबंदो तेजी पातकां सीन ऑफ कमिशन म्हणजे नोईंग एवरीथींग अँड स्टील डुईंग ओ डज स्टील एक्शन विलिंगली जाणा तें पातक म्हूण हांव पूण स्टील कोत्ता. आमी पळयता सभा लोकांक डॉक्टर एडवायस दिता सिगरेट पिनाका आनी पियो जाल्यार तूं मोत्तलो पूण ते जाणा आसतना स्टील ते सिगरेट उडटा तेका म्हणटा सीन ऑफ कमिशन. जाणा फोटी मार नाका म्हूण सांगलेलें आसा देवान पूण स्टील तूं फोटी मारता तेका म्हणटा सीन ऑफ कमिशन. तूं जाणा आनी स्टील तें कोत्ता. देवान सांगलेलें आसा मुर्तीची पुजा करप म्हणजे रॉंग आनी तूं जाणा आनी स्टील ती मुर्तीची पुजा कोत्ता तेका म्हणटा सीन ऑफ कमिशन. आनी आमी पळयता जेल त्या विकाक आमी पळयलें आसा ही ताची पातकां देवान सांगलेलें म्हाका फॉगेट कोन्न नाका ही फॉगेट गॉड. देवान सांगलेलें तूं तुज्या पासो जिये नाका म्हज्या पासो जिये. तो आपल्या पासो जियेलो. देवान सांगलेलें म्हजो सगळ्या काळजान तूं मोग कर. देवाचो ताणें मोग करूं ना. देवान सांगलेलें आसलें तूं हे संवसाराच्या गिरेस्तकायेचेर डू नॉट ट्रस्ट इन रिचीस ट्रस्ट इन मी. आनी ताणें पयशांचेर विस्वास दवरलो आपणाक हॅपिनस दितली काय म्हणून जॉय मेवतलो काय म्हणून ह्या पयशांचेर ताणें विस्वास दवरलो. आनी उपरांत कसलें पातक तेजें कमिशन ही ट्रस्ट इन इब्राहिम साल्वेशन. इब्राहिमाक लागून तो चिंतालो देव म्हाका स्वर्गार घेतलो म्हणून. ही ताची माळ नासली कित्याक तो जाण आसलो इब्राहिम आमचो बापूय नेशनाचो आनी तेका लागून आमी किंगडमाचे पूत जावन आसा. आमी किंगडमाचे भुरगे जावन आसा. आमची किंगडम दे आर क्लेमिंग गॉड इज आवर गॉड ऑल द टायम दे आर बोस्टिंग गॉड. यू सी द बुक ऑफ रोमन पॉल सांगता you claiming you boast about God, you claim you have a law, you have a temple, you have a service. तू देवाची व्हडली बोस्ट सांगता पूण तू देवाचे लॉ मोडून देवाचें नांव तू पेड्ड्यार करता ते तुमी म्हणटा. आनी एक्झॅक्टली तो चिंतालो अब्राहामाक लागून देव म्हाका स्वर्गाक घेतलो. आज सभा लोक चिंता मोगाच्या बाबणदो हांव चेचूक वयतलो म्हूण देव स्वर्गार घेतलो म्हाका. ओ हांवें तेर्स केल्या म्हूण हांव मिसांग गेला म्हणून हांवें नोवेना केलें म्हणून हांव माड्रास गेला म्हणून हांव आनी खंयच्या जाग्यार गेला म्हणून देव म्हाका स्वर्गार घेतलो ना मोगाच्या बाबणदो. कित्याक साल्वेशन इज बाय ग्रेस नॉट युअर वर्क. असली कामां करून कोणूच स्वर्गार वयपाक ना आनी कोणूच वचोंक ना. सगळे मनीस स्वर्गार गेल्यार दे ट्रस्ट इन जीसस क्रायस्ट कंप्लीटली. दे फेथ इन जीसस क्रायस्ट कंप्लीटली फॉर साल्वेशन एंड नथिंग एल्स. And upran he failure to read and have faith in the scripture pointing to the Lord Jesus Christ. He taji patka जावन आसा sin of commission. आनी आयज आमी पळयतले मोगाच्या बाबंदो दोन ताजी पातकां sin of omission. Sin of omission म्हणजे हें जावन आसा कितें failure to perform action or do not do it. जाणा पूण तूं कोन्ना. आमी पळयता सीन ऑफ कमिशन म्हणजे कितें जाणा आनी स्टील तूं कोत्ता. जाणा आनी स्टील तूं कंटिन्यू कोत्ता. आनी हें कसलें पातक जावन आसा तूं जाणा तें करपाक जाय म्हूण पूण तूं करिना. खबर आसा तुका तें रॉंग म्हणून. ओ खबर आसा कोणाक तुवें हेल्प करूंक जाय म्हणून पूण तूं जाणा हेल्प करूंक जाय म्हूण पूण तूं करिना. तेका म्हणटा सीन ऑफ ओमिशन. लिसन मोगाच्या बाबंदो जेम्स आमकां सांगता आपल्या चिटीर कितें म्हणटा chapter 4 verse 17. Therefore to him that knoweth to do good and do it not, to him it is sin. जेम्स सांगता आमकां मोगाच्या बाबंदो तुका खबर आसा तें करपाक जाय म्हणून पूण तूं पळयता पूण करिना तें तूं पातक करता म्हणटा जेम्स. तूं जाणा पळयता पूण तूं करिना. तेका म्हणटा सीन ऑफ ओमिशन. लिसन मोगाच्या बाबंदो कसलें पातक तेजें सीन ऑफ ओमिशन. नो लव फॉर अदर or failure to love other. देवान सांगलेलें आसलें मोगाच्या बाबंदो तुजो गरीब भाव आसा
बाबण आसा ताचो तूं मोग कर जसो तूं तुजे कुडीचो मोग करता तसो. आनी हो मनीस ग्रेस मनीस पळयतालो त्या लाजरसाक सफर जाता ते, पूण ताका केन्नाच मोग येवना मोगाच्या बा म्हणून काकूत येवना त्याच्या काळजान भितर आपलो भाव हो सफर जाता म्हज्या लागीं इतलें जेवण आसा जायत गडे तेणें दिसाच्या दिसा भायर उडयलें जाय जेवण खावन कोण, पूण त्या गरीबाक त्या लाजरसाक तेणें केन्ना दिवना व्हरोन. कितले मनशाचे काळीज दारून जायत. ताका लागून पळयता बायबल सांगता मनशाचे काळीज घातकी. द हार्ट इज डिसीटफूल अबाव ऑल. मनशा कोण सगळें आसता तेन्ना मनीस सेल्फिश आसता भितर. जेन्ना जेजू त्याच्या जिवितान येता तेन्नाच मनीस मोगाच्या बाबतींत चेंज जाता. तेन्नाच जेजू त्या मनशाच्या भितर येता तेन्नाच मनीस दुसऱ्याचो मोग करूंक शकता. अदरवायज मनशा कोणें मोग करूंक जायना. कोत्ताय जाल्यार तो मोग टेम्पररी जावन आसा. पळयता हांव देवान क्लियर सांगून दवरलेलें आसलें बूक ऑफ ड्युट्रोमनी, इफ there be among you a poor man, one of thy brethren within thy of gate in thy land which the Lord thy gave thee, thou shalt not harden thy heart. जरी तर हुंयचो भाव आनी भयण आसा तुमच्या गेटी कोणे ओ गांवांत, तुजें काळीज तूं धारून कोण नाका, ओ तुजें देर तूं दाप नाका तुज्या भाव भयणाक. But thou shalt openly thy hand wide unto thee. पूण surely तुज्या भावाक तूं हेल्प कर, शेअर कर. त्या पासून देवान ताका हिंचून काडलेले मोगाच्या बाबडो जुई सांग. जुई जावन आसा लायट ह्या संवसाराची आख्ख्या संवसाराक दाखोवपाक देव म्हणलेलो कोण तो. जुई जावन आसा पॅटर्न जावन आसा संवसारान कशें जिवीत जियोवपाक जाय तें. पूण बट दे बिकम फेल्युअर. They could not live up to the God standard. देवाच्या लॉ कोण ते कोण घडोवना जियोवपाक. आनी आमी पळयता ही ताका खबर आसली रिच मॅनाक, म्हजो भाव थिंगा आसलो, रात आनी दीस थिंगा रडटालो जेवणाक लागून, पूण ताचे भितर केन्ना काकूत पासून येवना मोगोच्या बाबणंदू. कितल्या मनशाचे काळीज धारून जायत. देवाची ताका खबर आसली रिच मॅनाक. खबर आसली देवान कितें केलां ते आपल्या पोरजेक पासून. कसो इस्रायलच्या लोकांक भायर काडून सगळीं हाडलेले इस्रायलच्या लोकांक हाडली ही सगळी ताका हिस्ट्री खबर आसली. पूण ताच्या काळजान खरो मोग नासलो जो दुसरो भाव थिंगा सफर जातालो तो. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा दुसरो मानमेंट हो जावन आसा, thou shalt love thy neighbor as thyself, and on these two commandments hang all the law and the prophet. आमी पळयता आमचो कोट काडला म्हणटच आमी ते हँगराक लायता. तेच भाशेन जेजू म्हणटा हे दोन मानमेंट आसा. कसलो तो? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान स्वर्गास्वराचो मोग कर आनी तुजो मोग करता तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. हाचेर सगळें धरलेलें आसा म्हणटा जेजू. आयज आमी पळय जाल्यार केन्ना आमी पळय जाल्यार मनशाची गोत अशी जावन आसा मोगाच्या बाबणंदू. मनीस देवाचो मोग करपाक नंबर 1 आतर करतलो. देवा पासत आजराण दिवपाक शकतलो. देवा पासत सबार भेटवणी तो दिता. देवाक सोदूंक तो हिंचो आनी हुंयच्या गांवान वयता. पूण जेन्ना ताचो भाव थिंगा मोत्ता, जेन्ना ताची भयण थिंगा नीड आसा, ताका नीड आसा, ताका कसली गरज आसा, तेजेर तो केन्ना नदर घालपाक ना. आनी हें जावन आसा रिलीजन मोगाच्या बळवंत हें जावन आसा. रिलीजनाचें हें जावन आसा तो देवाक प्लीज करूंक कोत्ता, पूण तुज्या भाव भयणाचो तो कोणें मोग करूंक जायना. दीस इज द डिफरन्स जावन आसा. बट क्रिस्टियनिटी इज नॉट लायक दॅट माय फ्रेंड. Christianity is this, my friend. You love your brother whom you see first. Christianity वचन जावन आसा तुजो भाव दिश्टी पडटा ताचो मोग करप पयलो. कित्याक बायबल सांगता जर तर दिश्टी पडटा त्या भावाचो तूं कोणें मोग करूंक जायना जाल्यार दिश्टी पडना तो देवाचो तूं कसो मोग करतलो. आनी त्या पासून जेजू म्हणटा thou shalt love thy neighbor as thyself. जसो तूं तुज्या कुडीचो मोग करता तेच भाशेन दुसऱ्याचोय मोग कर. कित्याक दुसऱ्याच्या भितर तीच इमेज आसा जे तुज्या भितर आसा. आनी हेचेर आख्खेंच दवरलेलें आसा. प्रोफेटाचो बूक दवरलेलो आसा, थोरा दवरलेलो आसा, प्रोफेटाचें रायटींग दवरलेलें आसा. लव युअर नेबर. लिसन मोगाचो भाव म्हणून जेजून कितें म्हणलां?
जेजून अशें म्हणलेलें आसा, ए न्यू कमांडमेंट आय गिव अनटू यू. नवो कमांडमेंट हांव तुमकां दितां. कसलो? that ye love one another. I have loved you. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. आनी उपरांत जेजू सांगता, जरी तर तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाल्यार आख्ख्या मनशांक कळटलें. कशें कळटलें? तुमी म्हजे खरे शीस म्हूण. कशें? इफ ye love one another. मोगाच्या भाव बंदो, आय विल टेल यू, तूं खरो क्रिस्तांव म्हूण कशेंच कळचें ना जेन्ना तूं बायबल आसता म्हणून. खरो क्रिस्तांव तूं कळचें ना तूं चर्चीन आसा म्हणून. खरो क्रिस्तांव तूं कळचें ना देवाची खबर तूं जायती उलयता म्हणून. पूण खरो क्रिस्तांव तूं कळटलो जेन्ना तूं तुज्या दुसऱ्याचो भाव भयणाचो मोग करून दाखयता. तशें तूं कळटलो तूं खरो क्रिस्तांव म्हूण. आनी आमी पळयता हे स्टोरीन मोगाच्या भाव बंदो, ताका अब्राहामाचें नांव आसलें पूण अब्राहामाचो फेथ नासलो. ताका अब्राहामाचें नांव आसलें पूण अब्राहामाचे कन्या नासली. कित्याक जेजू तेंच सांगता, खरो क्रिस्तांव जावन आसा जेन्ना तूं एकामेकाचो मोग करून दाखयता एक्शनांनी, तोच जावन आसा खरो क्रिस्तांव. आनी मोगाच्या भाव बंदो, बायबल आमकां सांगता, Proverbs 14:21, he that despise his neighbor sinned. आपल्या नेबराक, भाव भयणांक डिस्पायज करता, ताचे चुचरे ना, ताची मस्सी ना तुज्या जिवितान, तूं पातक करता म्हणटा बायबल सांगता. लिसन मोगाचे भाव बंदो, but he that had mercy on the poor is a happy is he. पूण दुसऱ्याची मस्सी तूं दाखयता तो मनीस खुशालकायेन जियेता. आनी आमी पळयता ह्या ग्रेस मनशान केन्नाच मस्सी करूं ना तेची. आनी उपरांत तो मस्सी मागोंक हेलान अब्राहाम रडटा, अब्राहाम फादर हॅव मस्सी ऑन मी. कित्याक तेणेंच केन्ना कोणाची मस्सी करूं ना जीव आसतना. पूण आतां ताका कळ्ळें आपणाक मस्सी जाय म्हण हेलान. ते भाशेन मोगाचे भाव बंदो, 1 जॉन आमकां सांगता, कितें म्हणटा? Whosoever have had this world good. हुंयच्याय भाव भयणां हुंयच्याय भाव भयणां हे संवसाराची ग्रेस काय आसा. and see his brother, आनी आपल्या भावाक तो दिश्टी पडटा, पळयता ताका नीड आसा म्हणून, and shut up his bowels of compassion. पूण तो दिना कसो म्हूण देवाचो मोग तेचे भितर आसा. आनी हो ग्रेस मनीस मोगाच्या भावान चिंतालो, आपूण इस्रायलाक आसा म्हूण देवाचें ब्लेसिंग म्हजेर आसा. हांव खरो ज्यूस म्हूण देवान म्हाका ब्लेस केला. डजंट मॅटर हाव आय लिव, वॉट आय लिव, वॉट आय हॅव. आनी तो चिंतालो मोगाच्या भाव बंदो, देव म्हाका केन्ना दावडावपाक ना. कित्याक हांव ज्यूस देखून आयज हांव तूं आनी चिंता जायत. हांव क्रिस्तांव देखून, हांव बायबल आसता देखून मागणें करता देखून देव म्हाका स्वर्गार घेतलो ना. मोगाच्या भाव बंदो, स्वर्ग हेचेर दल्लोल ना. स्वर्ग दल्लोल आसा वॉट जीसस डीड फॉर यू ऑन द क्रॉस. आनी मोगाच्या भाव बंदो, आयज हांवें आनी तुवें जेजूक मानून जेयला जाल्यार एक कन्ये आमच्या जिवितान दिश्टी पडोंकूच जाय. कित्याक जेजू जेन्ना जिवितान येता तेन्ना एक कन्ये आमच्या जिवितान दिश्टी पडटा बायबल सांगता. कसो म्हूण देव तेचे सोबे आसा. आनी उपरांत जॉन सांगता, माय लिटल चिल्ड्रन, वर्स 18, लेट अस नॉट लव इन वर्ड. आमी हाली मोग आमी उतरांनीच कच्चो दाखोवन, आमी हाली मोग हाली उतरांनीच न्हय म्हूण सांगता. उतरां उलयता तेजेरूच न्हय मोग. नायदर इन टंग बट इन डीड एंड इन ट्रूथ. जॉन कितें म्हणटा? भावानो, आमी जायते सांगता जाय देवाचें तोंडान, पूण हो मोग हाली तोंडानूच तूं सांगता जाल्यार, जिबेनूच तूं सांगता जाल्यार हो मोग तुजो सारको न्हू. कित्याक जरी तर तूं हो तोंडान सांगता जाल्यार तुज्या कन्यांनी तुवें दाखोवपाक जाय मोग. आमी पळयता मोगाचो भाव बंदो, जेन्ना गाडी आसता ते गाडयेचे टायर चारूय बराबर चलता. मुखायले टायर दुसऱ्या हातान चलना आनी हाडले टायर दुसऱ्या हातान चलना. इन द सेम वे लव एंड डीड ओ लव ओ एक्शन गो टुगेदर. आनी त्या पासून जॉन म्हणटा, म्हज्या भावानो, म्हज्या चिल्ड्रन, लिटल चिल्ड्रन, भुरग्यानो, आमी हाली तोंडारूच दाखोवचें न्हय मोग उलोवन, पूण कन्यांनी आमी दाखोवया म्हणटा. ताका लागून आमी पळयता सीन ऑफ ओमिशन. कसलें? हांव जाणा आसलो पूण तें हांवें करूं ना. आनी त्या पासून जेजू मोगाच्या भाव बंदो एंड ऑफ द टायमार साबार जाणांक म्हणटलो, हांव भुकेलोलो, तुवें म्हाका कितें दिवं ना. हांव वॉज थर्स्टी,
हांव थानेलोलो तुवें म्हाका उदक पासून दिवना. हांव स्ट्रेंजर्स हांव पोरको आसलो तुवें म्हाका घरान पासून आपोवना. तुवें म्हाका घरान पासून व्हरोवना. तुवें म्हाका भायर दवरलो, भायर धांवडायलो. हांव नागडो आसलो म्हाका तुवें केन्ना खोपडे पासून दिवना. हांव दुयेंत आसलो म्हजे खोबरेक पासून तुवें येवना, केन्ना फोन पासून मारूंक ना. हांव प्रिजनर आसलो तूं म्हाका विजीट पासून करूंक येवना. हे सगळें जाण आसलें मोगाचें बाबणदो. आनी त्या पासून जेजू ताका सांगता आनी ते म्हणटले सायबा हांवें हें केन्ना तुका केलें? केन्ना म्हूण तूं नागडो आसलो सायबा? केन्ना पूण तूं दुयेंत आसलो सायबा? आनी जेजू तांकां कितें सांगता? जेजू कितें म्हणटा मोगाचें बाबणदो? जेन्ना तुवें म्हज्या भावाक करूं ना पळय तो लाजारस साफर जातालो, ताका जेवणाची गरज आसली, तो एकसुरो आसलो भायल्यान, तूं ताच्या होबरेक पासून येवना. तो लाजारस रडटालो तुवें ताची खबर पासून जेवना. आनी जेन्ना तुवें म्हज्या भावाक करूं ना तें तुवें म्हाका करूं ना. चिंत, पॉल जेन्ना चर्चीक तो दुमाडो दिताना स्वर्गा सोड्यान जेजू कितें म्हणटा? पॉल ओ सॉल सॉल कित्याक तूं म्हाका दुमाड दिता? तो कोणाक दुमाड दितालो मोगाचो बाबणादो? जेजूक ना. कोणाक दितालो? चर्चीक, बिलिवरांक तो त्रास दितालो. आनी जेन्ना तो बिलिवरांक त्रास दिताना जेजूक ते स्वर्गाक दुखताले. कित्याक बायबल सांगता बिलिवर इज अ बॉडी ऑफ क्रायस्ट. क्रिस्ताची कूड म्हणलेली आसा चर्चीक. आनी जेन्ना कुडीक दुखता तेन्ना तुज्या तकलेकूय दुखता. आनी तेंच मोगाचें बाबणदो जेजू हिंगा सांगता जेन्ना तूं हांव एकसुरो आसलो, कितलो लोक एकसुरो आसा, कितलो लोक आयज बिलिवर साफर जाता मोगाचें बाबणदो. कितल्या बिलिवरांक आयज नीड आसा ह्या संवसारान कोण खबर घेता जायत. आयज आमी हाली तोंडान वकाणटा. आयज आमी तोंडान हाली म्हणटा आमी बिलिवर, पूण आमचे कोन्ने ना आमकोणे आयज. आयज मोगाचें बाबणदो कितले बिलिवर सीक आसा. कितल्या बिलिवरांक कोणें कितें ना न्हेसोंक ना. कोण ताची खबर जाता जायत. आयज आमी बायबल हो बेश्टी ओ बूक कसो स्टोरी आजला, पूण कोन्यांनी आमी करूं ना मोगाचें बाबणादो. आनी हिंगा आमी चुकलेले आसा. ओ बायबल मोगाचें बाबणदो देवान दिला हाली आसपाकूच न्हय पूण करपाक कोन्यांनी. आयज आमी हो बायबल बेश्टो पानाक कशें आजले जायत पूण आमी प्रॅक्टिकल करूं ना. आनी तेका लागून मोगाचें बाबणदो ही पातकां जेजू सांगता धाकटुली पातकां दी जायत पूण देवाच्या नदरे मुखार व्हडली पातकां, सीन ऑफ ओमिशन. हांव हांगरी आसलो तुवें म्हाका दिवना. कितलो लोकां कोणें आयज जेवण ना. आयज तुकोण्यान देवान म्हज्या लागीं दिलेलें आसा. आयज आमकां सांजेक आसा, फाल्यां आसा, पूण ह्या संवसारान असलो लोक आसा बिलिवर मोगाचें बाबणदो अनबिलिवर पासून तेचे किचनान ते कोण कितेंच ना. कितेंच ना मोगाचें बाबण तांचे लागीं. आयज आसा जाल्यार हालें ताच्या जिवितांत कांयच ना, कपडे ना ताच्या लागीं. आनी जेजू म्हणटा हांव भुकेलोलो, हांव तुज्या दारान येयलोलो, तुवें म्हाका जेवना मांदून, म्हाका भितर पासून हाडूं ना, न्हय म्हूण उदक पासून पिवंक दिवना. हांव सीक आसलो. कितले बिलिवर आयज सीक आसा मोगाचें बाबण. कोणाची खबर सांगता जेजू? बिलिवराची. कितले बिलिवर सीक आसा, डिप्रेस जालेले, एकसुरपण सादता, फॅमिलीच्या मोदें ताका हेट केलेले आसा, त्रासांनी आसा, डिप्रेशन आनी ऑपरेशन जालेलें आसा साबार जाण चिंतनांनी. आनी जेजू म्हणटा तुवें म्हज्या खबरेक पासून येवना आनी म्हाका विजीट पासून करूं ना. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटलो देन आय से अनटू देम ऑन द लेफ्ट हँड डिपार्ट ye cursed to everlasting fire prepare for the devil and his angel. वसत म्हज्या फुड्यांतले. तुम्ही हाली उलयताले पूण तुज्या जिवितान केन्ना कोन्ने करून दाखोवना तुमी. तेच मोगाचें बाबणदो इम्पॉर्टंट आमच्या जिवितान. आयज हांव देवाची खबर जाय ती सांगता जायत पूण म्हजे लागीं कोन्ने ना जाल्यार जेम्स म्हणटा हांव एक फटकिरो. जेम्स म्हणटा हांव एक झाड फोडान दिनासलेलो. हांव एक क्लाउड, जूड म्हणटा उदक नासलेलें. हांव एक बांय, उदक ना भितर. जेम्स सांगता उतर आसता तसलें न्हय पूण उतर पाडटा तसलें, प्रॅक्टीस करता तसलें जाय म्हणटा. नॉट द हियर ऑफ द वर्ड
but doer of the word. आम्ही पळयता मोगाच्या भावंडो sin of omission. ते स्टोरीन पॅरेबल जेजू सांगता समारितानाच्या स्टोरीन दोग जावन रिलिजियस मनीस, देवाचे मनीस, देवाक सांगपी मनीस, देवाच्या मंदिरान बुसपी मनीस, देवाक पयलो जागो दिवपी मनीस, हे मनीस त्या जाग्यार पावले म्हणटा. आनी ताणें पळयलो एक थिंगा मनीस पडलेलो आसा आनी ताणें पळयले, दोगांयनी पळयले तेणी, पूण कोणाकूच काळजान ताच्या मोग नासलो असोन ताच्या फुड्यान ताका गोट दवरूंक, ताका तेल लावंक, ताचो प्रोमोस करूंक आनी आपल्या घरा हाडूंक तेच्या मतीन असलो मोग नासलो. पूण ताका कसलो आसलो? देवासपणाचो मोग आसलो. आनी हें जावन आसा रिलिजन. मनशाक रिलिजनाचो मोग आसूंक शकता, पूण ताचे भितर काळजान दुसऱ्याचो मोग आसूंक शकना. आनी हे फारिजांच्या जिवितान आसले मोगाचे म्हणून. आनी आयज हे आमच्याय जिवितान आसा. आमी देवाचो मोग करता म्हूण जायते सांगता, पूण आमच्यांनी दुसऱ्याचो मोग करूंक जायना. आनी जर तर तुकोणें आनी म्हाकोणें दुसऱ्याचो मोग करूंक जायना जाल्यार मोगाचे बाबणदो, दॅट इज नॉट द साल्वेशन. साल्वेशन जावन आसा सदांच तुका दुसऱ्याचो मोग करूंक शिकयतले, जसो देवान तुजो आनी म्हजो मोग केलो आमी पातकी आसले तेन्ना. आनी बायबल सांगता, बाय द चान दे केम डावन सर्टन प्रीस्ट दॅट वे, एंड वेन ही सॉ, ताणें पळयलो म्हणटा ताका जो आसा पडलेलो मनीस हेल्पलेस, पळयलो आनी कितें केलें? दुसऱ्या हातान गेलो. काकूत पासून नासली. ताणें कोणी चिंतलो आसलो एका हात लाव जाल्यार हांव मेडो जातलो, म्हाका देवाच्या प्रेजन वचोंक मेवपाक ना, म्हजो टायम चुकतलो देवाक वर्शीप करपाचो, म्हजो चर्चीचो टायम पेड्ड्यार जातलो ह्या मनशाच्या फुड्यान रावस जाल्यार, म्हाका देवाक टायम दिवपाक जाय. पूण बायबल सांगता देवाक तुजें सॅक्रिफाय नाका. God did not need your sacrifice. God need mercy, and God need to, you must love other. And उपरांत लिवायत म्हणटा तो येयलो, आनी एकलो टेम्पलान काम करतालो तो प्रिस्टाच्या भाशेन लिवायत. And when he went to the place, he came and looked, तेणें ताका पळयलो म्हणटा आनी pass on other side. आनी हें जावन आसा sin of omission. जें हांव जाणा, जें हांव पळयता पूण हांव करिना, हेंच ते रिच मॅनान केलें मोगाचो बाबणदो. लिसन, ताका लागून जेम्स म्हणटा, वॉट इट प्रॉफिट माय ब्रेथन दो मॅन से आय हॅव फेथ. कसलो म्हाका फायदो ओ म्हज्या भावानो, कोणूय म्हणो तर हांव बॉर्न अगेन बिलिवर, कोणूय म्हणो तर हांव खरो क्रिस्तांव, कोणूय म्हणो तर म्हाका सारको भावार्थ आसा, and have not work, पूण ताच्या जिवितान कोन्ने ना, ओ ताचो भावार्थ, हें ताचें कन्फेशन, हें ताच्या तोंडान कितें म्हणटा तें ताका साल्वार करूंक शकता काय? ना. ताका लागून मोगाचो बाण जेम्स सांगता, तूं कितें तोंडान सांगता तें एविडन्स नो, गॅरंटी नो. कित्याक तोंडान मनीस जायतें सांगूंक शकता. जेजू म्हणटा, ही पोर जाली म्हाका तोंडांनी वाकणटा, वोटान वाकणटा, पूण ताचें कोन्ने, ताचें काळीज पयस आसा. आनी जेम्स सांगता, जर तर म्हणो तर हांव क्रिस्तांव, म्हाका सारको भावार्थ आसा, हांवें देवाचेर विस्वास दवरला, अशें तूं म्हणटा, पूण तुज्या जिवितान कोन्ने ना जाल्यार हें तुवें कन्फेशन केलां तें तुका साल्वार करतलें ना. Did this confession can save you? He said no. आनी उपरांत तो सांगता, if brother or sister is naked and destitute of the daily food, and one of you say, depart in peace, be warm and filled, notwithstanding he gave them those need which needful to the body, what do it profit? आनी तो जेम्स म्हणटा, पळय तूं हालीं एका भाव भयणाक अवकता आनी तूं जाणा ती गरीब म्हूण सफर जाता म्हूण संवसारान मागण्यांची गरज आसा आनी कसले गरज आसा, हेल्प करपाची गरज आसा, हें तूं सगळें जाणा. पूण तूं हालीं म्हणटा, ओ भाव म्हज्या, हांव तुज्या पासून मागता देवा कोणें, तुका देवान बरी भलायकी दिल्या पुरो म्हणून, तुका जेवपाक दिल्या पुरो म्हणून, तुका न्हेसपाक दिल्या पुरो म्हूण हालीं तूं मागता, पूण तूं ताका कोन्यांनी दाखयना. ही मागणी तुजी फटकिरी म्हणटा. ही मागणी कॅनॉट सेव, दीस कायंड ऑफ थिंग्स कॅनॉट सेव. जेम्स सांगता, वर्ड इज नॉट इनफ. यू हॅव टू गिव देम क्लोथ, यू हॅव टू गिव देम हेल्प. त्या पासून ओडांतलो व्हड मोग जावन आसा. ओ जेजू म्हणटा, एक इश्ट
आपल्या इश्टा पासून जीव पासून दिवपाक रेडी आसा तो जावन असो खरो मोग जेजू म्हणटा. उपरांत तो सांगता जरी तर म्हणटा एक तुजी कन्फेशन तूं कितें कोत्ता तें बेश्टें तोंडाचें पूण ताका कोन्न ना जाल्यार इवन सो फेथ इफ इट हॅड नॉट वर्क इज डेड बीन एलोन. हो हाली तुजो बावाट मेलोलो. जेम्स सांगता जेन्ना तूं जायतें उलयता देवाचें पूण तुज्या बावार्थाक तें कोन्न ना जाल्यार तुज्या भितर आनी मेलेलें मोडें आसा ताच्या भितर कांय डिफरंट ना. यू आर डेड इनसायड. तुजो बावार्थ तो मेलोलो आनी मेलोलो बावार्था कोणें कितेंच करूंक जायना मोगाच्या बाबा. मेलोलो बावार्थ हाली उलोवंक शकता पूण ताणें कोन्न करूंक जायना कित्याक तो बावार्थ भितर मेला देखून. पूण रियल बावार्थ मोगाच्या बाबंडो तो कोन्न करून दाखयता भायल्यान. जेम्स सांगता. उपरांत कसलें पातक तेजें मिशन नॉट प्रिपेअर्ड टू मीट गॉड. लिसन मोगाच्या बाबा बिफोर आय क्लोज. आयज देव तुका आनी म्हाका उलो मारता ताच्या उतरान वरवीं. प्रिपेअर टू मीट गॉड. आनी हो मनीस हो ग्रेस मनीस केन्ना प्रिपेअर जावना मोगाच्या बाबा देवाक मेवपाक. I will ask you, are you really prepared to meet God? खरेंच तूं देवाक आयज मोरो जाल्यार you are ready to prepare to meet him? आनी हो ग्रेस मनीस चिंतालो मोगाच्या बाबा आपण हाप आनी जप म्हूण आपण हातान जैता म्हूण that will never come in my life. I am fit in my body. आयज सबार लोक चिंता हांव यंग हांव बरो आसा हांव फिट आसा हांव मरपाक ना. बट you do not know my friend how God can work in your life to take your spirit and soul away. ताका लागून बायबल सांगता do not wait tomorrow. Today is a day of salvation म्हणलेलें आसा मोगाच्या बाबा. लिसन. आनी हो ग्रेस मनीस प्रिपेअर जावना इटर्निटी. And if you not prepared to meet eternity, you are exactly committing the same sin. तुय तें same पातक कोत्ता कित्याक बायबल 4:12 therefore I will do unto thee, O Israel. And because I will do this unto thee, कितें म्हणटा देव prepare to meet thy God, O Israel. देवाक मेवपाक तूं प्रिपेअर जा. जशें आमी कामाचेर वचपाक आमी प्रिपेअर जाता उठोन सकाळीं उठोन दास घांसता बेगीन बेगीन न्हिदता तेच भाशेन बायबल सांगता इटर्निटीक वचपाक यू मस्ट बी प्रिपेअर. केन्ना आमी पळयता खंयच्या गांवांक वयता जाल्यार गोंयांत वयता जाल्यार आमी प्रिपेअर जाता. टिकेट काडून सगळें करून पासपोर्ट आमच्या हातीन आसता सगळें रेडी करून आमी रावता. थोड्यांक जेमूच पडोना वयतले जाल्यार पासून कित्याक तांच्या मोतीन सगळे दीस उरलेले आसता वयपाचें. तेच भाशेन मोगाचें बाबून बायबल सांगता यू मस्ट प्रिपेअर टू मीट गॉड. खरेंच आयज लोक प्रिपेअर जाला काय? खरेंच आयज आनी तूं हांव आनी तूं प्रिपेअर जाला काय? हे क्वेश्चन मोगाच्या बाबून वी हॅव टू आस्क आवर सेल्फ. कित्याक बायबल आमकां सांगता जॉन द बॅप्टिस्टान कितें म्हणलेलें आसलें. आमी पळयता त्या जाग्यार कितें म्हणलेलें आसा. लूक चॅप्टर 1:70 and he shall go before him in the spirit of power of Elias. आमी पळयता हिंगा एंजल एक्सप्लेन कोत्ता ताच्या पांयक जॉनाच्या पांयक to turn the hearts of the father to the children and to disobedient to the wisdom to the just, to make कितें ready a people prepared for the Lord. John Baptist कितें करतलो लोकांक प्रिपेअर करतलो जेजूक मेवपाक. ताका लागून मोगाच्या बाबंडो आर यू रियली प्रिपेअर्ड टू मीट गॉड इफ यू डाय टुडे. आय तुजो कुडींतलो सोल असो जाल्यार आर यू रियली प्रिपेअर्ड to meet God? That's the question each and every person have to give answer. Listen, जेजू कितें म्हणटा एक स्टोरीन there was a man आनी तो कितें चिंतालो अरे जिवा म्हज्या हा पी मौज मार नाच डांस कर फेस्तां कर सगळें कर तुजे लागीं जायती कितें काय आहा. अशें ताणें म्हणलें तेन्ना मोगाच्या बाबा तेच दिसा त्याच राती देव तेजे भितर येवन देव त्याच्या सपनान येवन देव कूद येवन ताका कितें म्हणलें. And God said unto him, thou fool. देवान ताका पिसो म्हणलो जो संवसारांत तो रावंक कोत्ता
संवसारान तो चिंता आपणाक जायती आनी वर्सां उरलेली आसा संवसारान तो प्रिपेर जाला पूण स्वर्गार तो प्रिपेर जावना संवसारान ताणें प्रिपेर करून दवरलेले आसा खोडे he have prepared his treasure on earth and not in heaven आनी देव ताका म्हणटा फूल कित्याक देवान ताका फूल म्हणलो कित्याक ओडांतली ओड इंटरनेटी सादतालो तो इन हेल ओ इन हेवन आनी हुंयचोय मनीस मोगाचो बाबंडो प्रिपेर जावना इंटरनेटी देव ताका फूल म्हणटा This night thy soul shall require thee. Eyes, राती तू मोरपाचो आसा. And देव ते कोणी जाता, then who shall those things be which thou hast provided? हे सगळे ते जोडला ते कित्याक पत्तले? कोण वतलो ते? तू वतलो? तुजो सोल वतलो ना? देव सांगता आय तुजो सोल येवपाचो आसा पूण हे सगळे ते जोडला ते हिंगा सांटल तू आनी तू इटर्निटीक भितर सरतलो. आयज No rich man mogacha bound kenna prepare zauna. Listen. And Bible says and it came to pass that the beggar died. Beggar munta melo and teka anjani teka elo ani abranch hudendullo. Rich man also die munta Jesu munta rich man also die. Dogui mele punta ka waron pullo bawani Jewisacha tradition apormane they buried my friend the body punjanna to pulla tenna Bible सांगता ताजो soul ताजो spirit already in hell. Listen कितें जालें तें listen आमी पळयता ह्या संवसारांत तो आसतना ही स्टोरी डिवायडेड इंटू टू पार्ट पयले हुंयची पार्ट पयले संवसारांत कितें घडलें आनी दुसरो पार्ट जावन आसा मरण कोण ताका कितें घडलें. One is rich, other is poor. One is happy, other is sad. One is praised by men, other is hated by men. One is enjoying life, other is suffering in this life. One have many clothes with him, other have none. One have a house, other have none. One have a food, plenty food, तेजे घरान सगळें जेवण आसतलें बाड वयतलें पूण एकलो दुसरो हातो जेवण सोदतालो एकलो भितर आसलो घरांत बरें बरें रूम बरें बरें घर ताकोणें आसलें पूण दुसरो बावडो सफर जातालो आउटसायड ऑफ द हावस. One is good health and other has bad health. One has a many friends, rich man जायते फ्रेंड आसले पार्टयांच्यो पार्टी तो कोत्तालो पूण दुसऱ्याक फ्रेंड ताका कोण नासले पूण सुणी येवन ताची काकूत कोत्ताली. One is buried, एकल्याक पुल्लो आनी एकल्याक पुरुना. जेजू ताका सांगोना हुंयचे कोणें पुल्लो पासून म्हूण सांगोना गरीबाक पूण तेजो सोल येलो म्हणटा. अंजानी one name is not mentioned and other name is mentioned. एकल्याचें नांव जेजून सांगोना हाली ताका रिच मॅन म्हणटा कित्याक तेजें नांव जिविताच्या पुस्तकाचें नासलें आनी जिविताच्या पुस्तकाचेर तेजें नांव नासलें देखून जेजून ताचें नांव घेवना कित्याक जेजू खूब सांगलेलें आसा हांव म्हज्या मेंढरांक ताच्या नांवान वळखता. आय नो माय शीप बाय देयर नेम. आनी हो ग्रेस मनीस जेजूचें कितें नासलो ग्रेस मनीस जेजूचो शीप नासलो मेंढरो नासलो ताका लागून जेजून ताचें नांव घेवना. आनी बायबल सांगता whosoever is not written in the book of life will cast into the lake of fire. Both die and both did not go to the same place. दोगूय मेले म्हणटा पूण मोरण कोण दोगूय दुसऱ्या रस्त्यान भितर सरले. लिसन मोगाच्या पण उपरांत कितें जालें हेलान उपरांत हेलान स्टोरी दुसरी चेंज जावन आसा. अशें घडलें. लिसन the poor man is now in heaven. पयलो खंय आसलो poor man? He was outside. हे संवसारान ताका कचरो केलेलो हे संवसारान ताका लोकांनी केअर पासून करूना. But now the story changed. Rich man, poor man is in heaven, a rich man is in hell. Poor man is now satisfied. A rich man now is thirsty for the water. Poor man have fellowship with other, but rich man has none. Grace म्हणजे fellowship करपाक कोण नासलो ते हेलान. A poor man enjoy his life with Abraham,
A rich man suffering his life in hell alone. A poor man asks nothing. गरिबान कसलेच क्वेश्चन न्हय म्हण एक जाप पासून काडून त्या स्टोरीन मोगाचो बाबणदो. But a rich man asks many things in hell. Poor man received mercy, but rich man received no mercy. Poor man welcomed in heaven. Rich man was rejected and God sent him in hell. Poor man lived in heaven for all eternity forever. Rich man lived in hell for all eternity forever. Poor man's soul was saved. Rich man's soul was lost. Poor man rich in heaven. Grace munis, gorib munis, सगळ्यांच्या un grace जालो स्वर्गार. In eternity, rich man was poor in hell. त्याकडे काही नसले. सगळं किती असले ते सगळं संसारानं सांडून येलो तो. Poor man was comforted. Rich man was tormented forever. The story is changed. Poor man is in heaven now. A rich man is in now hell for all eternity. Listen, मोगोच्या बाबंदो. Hela noson to so वस्तू शिकलो. आणि हे सो वस्तू तुवें आनी हांवें शिकोंक जाय मोच्या पयलो. Before you die, you have to know the sixth thing, my friend. जे ताका खबर नासलें. हेलान वचोन तो पयले फावट सो वस्तू शिकलो मोगाचो बाबंदो. आनी ते सो वस्तू is so terrible and so scary जावन आसा. Listen, पयली तो शिकलो मोगाचो बाबंदो. Death is not an end. चीत मोगाचो बाबंदो मोच्या पयलो. मरण कोण काबार न्हय. मरण कोण जावन आसा तुजें beginning, तुजी eternity. Listen. And in hell, he lift up his eyes. Suddenly तेजी mind open जाली आतां. इतलो तेंप ती मेलेली आसली संवसारान. बंद आसली. इतलो तेंप काडूक नासली. त्या पासून जेजू ह्या संवसारान येयला तुका जिवीत दिवंक, तुजी मोत उक्ती करपाक मोतच्या पयलो. आनी मोतच्या पयलो जेजून तुजी मोत उक्ती करून जाल्यार एक दीस तुजी मोत उक्ती जातली हुंय हेलान. त्या पासून जेजू सांगता, in hell he lift up his eyes. दोळे उक्ते जाले म्हणटा तेजे सोलाचे. आनी पळयला आपूण हुंय आसा तो हुंय आसा. I am being in torments. आपूण या सफरिंगाच्या जाग्यार, टेरेबलाच्या जाग्यार हांव कश्टावता. आनी ताणें पळयले आब्राक पयस. आनी आब्राम त्याच्या सांगाताक आसा. ताच्या मोतीन येयला आसतलो हेलान. अरे हांव तो आब्रामचो पूत मरे. आनी हो तो भिकारी म्हज्या दाराच्या कुशीक आसलो तो. दारवटेर आसलो तो भिकारी, तो मेडो. तो हुंय आसा. तो आतां आब्रामाच्या फुड्यान आसा आनी हांव कुशीन आसा. हें ताका कळलें मोगाचें बाबणदो. Death is not end. मरण कोण जिवीत आसा. आनी मोगाचें बाबण लिसन. दुसरें ताका कितें कळलें? Hell is a horrible place without any mercy. कसलीच मर्सी ना. मरण कोण तुका कसलीच मर्सी ना. आय तुवें कितलें तेस करूं, कितलें तुवें मेलेल्यांक मिसां दिवंक, तुजी ती मिसां आनी तुजी तेस केन्ना तुका साल्वार करूंक शकना. कित्याक मरण कोण मर्सी ना. आनी कित्याक ताका लागून मोगाचो बाबा लिसन तो कितें करतलो. आनी ताणें पळयलें आब्राम आनी लाजारस आनी आब्राम एका जाग्यार आसात. हॅपीनेस आसा, जॉय आसा, पीसफुल आसा, प्रेज करता देवाक. पूण हांव ह्या वेळार ह्या उज्यान कश्टावता. हांव ह्या उज्यान लासता. आनी ताणें पळयलें आनी तो कित्याक लागलो. मोगाच्या बाबान ताणें केन्नाच ह्या जिवितांत ताच्या रडोवंक ना. आय विल टेल यू माय फ्रेंड, ताणें केन्नाच ताच्या दोळ्यांत दुख्ख पासून आरोवंक ना संवसारान. पूण आतां तो पयले फावटी रडटा तो हेलान वचून. ताका लागून हांव सांगता मोगाचो बाबंदो,
If you are not saved today, please come to Jesus. Hell जावन आसा जाग वसलो मुनी जेन्ना तोंड कोलता तो आनी केन्ना तोंड बंद करना. And the Bible says that he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, maka mercy kor. मोगचे बाब म्हणून देवाक पासून ताणें उलो मारूंक ना, हाली अब्राहांक ताणें उलो मारलो, कित्याक तो जाण आसलो अब्राहम देवाच्या मुखार इंटरसेड करता म्हणून एक दीस. इफ यू रीड बुक ऑफ जेनेसिस, जेन्ना देवान सदमाच्या आनी गोमोराच्या गांवांनी उजो घालच्या पयलीं अब्राहम इज प्लिडींग फॉर दीस सदम आनी गोमोरा. सदमाच्या पासत आनी गोमोराच्या पासत अब्राहम देवा कोणें मागतालो, देवा तिंगा पोनस आसा जाल्यार तूं तेजो गांव लासतलो. आनी हांव देव सांगता ना. आनी मोगाच्या बाबडो तेकाय ह्या रिच मॅनाक हेंच पिक्चर येयलें, अब्राहम म्हजी मस्सी कर. ताका कळलें मोगाच्या बाबडो हे हेलान मस्सी ना म्हणून. हे हेलान कोणाची मागणी पावना, हे हेलान कोणाची मिसां पावना, हे हेलान कोणाची तेर्स पावना, हे हेलान कोण कोणाक पावना म्हणून तेणें आतां कोणाक उलो मारलो, अब्राहमाक उलो मारलो, जो सरकार आसा तेका, नो संवसारान कोण आसा तेका. आनी तो म्हणटा अब्राहम बापा म्हजी मस्सी कर. कित्याक मोगाच्या बाबडो ह्या मनशान केन्नाच कोणाची मस्सी करूं ना संवसारान आसतना आतां ताका कळलें आपणाक मस्सी जाय म्हणून. आनी तो सांगता लाजरसाक मातसो धाड बाप्पा, कितें दिवन एक थेंबो दी मरे म्हजे बाप्पा. पळय म्हाका व्हडलो बिल्लो नाका, बाकेट नाका, म्हाका उदकाची बॉटली म्हाका नाका, पूण एकूच थेंबो म्हाका दी, फडे दी. हांव ह्या उज्यान कश्टावता. आय एम टॉर्मेंटेड इन दीस फ्लेम. मोगाच्या बाबून ताका कळलें उजो ताका कितें करता, लासता, लासयता भितर, टॉर्मेंटेड इन हेल. कितें मागता, कूल माय टांग. आनी ताका मोगाच्या बाबडो एक दीस जालो हेलान वचोन. शीत केन्ना हांवें पळोवं जाल्यार एक तूं प्रिजनान गेलो जाल्यार, एक मनीस खंयचो प्रिजनान गेलो आसता जाल्यार, आनी तो 10 वर्सां रावलो जाल्यार प्रिजनान, आनी तूं तेका विचार हाऊ इज प्रिजन, कशें प्रिजन तुका लागलें. यू नो वॉट ही गोइंग टू टेल यू. कितें सांगतलो तो, शे इन 10 वर्सां म्हाका दिसलीं हजाराची 1000 वर्सां हांव त्या जाग्यार रावलो म्हूण प्रिजनान, आनी केन्नाच नाका सायबा म्हणटलो प्रिजनान वचपाक. हालीं 10 वर्सां. आनी वो मोगाच्या बाबा नो 10 वर्सां, यू हॅव टू स्टे इन हेल फॉर ऑल इटर्निटी. आनी तो कितें म्हणटा, कूल माय टांग. हे जिबेर मोगाच्या बाबडो ताणें जायते हाडलें संवसारान, पूण दुसऱ्याक ताणें केन्ना दिवना. आतां हो भिकारी जालोलो आसा, आतां हो बेगर जालोलो आसा. आनी रीच मॅन नाव सिकींग मर्सी आनी फूड. तो मस्सी मागतालो आतां, आनी जेवण सोदतालो, उदक सोदतालो आपल्याच्या कुडीक, आपल्याच्या जिबेक. कित्याक ते कोणें तो फायर आसा तो सोसूंक जायना. लिसन मोगाच्या बाबडो उपरांत जेजू कितें म्हणटा, वो अनटू देम, woe unto you that are full, for ye shall be hunger. Woe unto you that laugh now, for ye shall mourn and weep. जे तुमकडे सगळ्या कोणी आता ह्या संवसारान आसा, म्हाका देवान सगळी दिलेली आसा गिरेस्ताय, म्हाका कितेंच म्हणना अशें कोण म्हणटा तितलेंकूय वो म्हणलेलो आसा जेजून. एक दीस तूं हंग्री जातलो हुंय इन हेल. आनी कोण हेलाक आसता आतां, कोण हेलाची फकाणां कोत्ता आतां, हेल ना म्हणटा, that person will be mourning and weep in hell one day. आनी ताका लागून आमी पळयता मोगाच्या बाबा जेजून सांगलेलें आसा, if thy hand offend thee, cut off. It's better for thee to enter into the main and having the 2 hands to go into hell, into the fire that never shall be quenched. तुजो हात तुका पातकान घालता जाल्यार कातर, तुजो दोळो तुका पातकान घालता जाल्यार काडून उडय. जेजू कितें सांगतालो जायत. जेजू म्हणटा एक फिजिकली हातीची पेन पासून बरी. आमी पळयता केन्ना कातरी जाल्यार आमचे हात कातर जाल्यार आमकां कितलें दुखता जायत, दुखता न्हय. ओय दोळा पासून काडी जाल्यार आमकां कितलें दुखतलें. जेजू म्हणटा फिजिकली pain person bori, physical pain is good, but not a hell.
पांयाक पासून सुरी लाव जाल्यार ही बरी, बट नॉट इन हेल. कित्याक हेलांतली पेन केन्ना मनशा कोणा सोसूंक जायना. रात आनी दीस मोगाच्या बाबा तिका मनीस बोबाट मारता जाग्यार. आणि जेजू सांगतालो तुजो हात कातर म्हणल्यार कोणूय तुका वायट देख शिकयता जाल्यार, हुंयचो प्रिचर तुका रॉंग शिकयता जाल्यार, हुंयचे तूं रॉंग चर्चीन आसा जाल्यार, हुंयचो तुजो भाव भयण तुका वायट पातक करूंक शिकयता जाल्यार तेजी आमिजा सोड, तेजी चर्च सोड, तो कितें शिकयता तेजें आयको नाका, भायर सरून यो. कित्याक मोस्टली पीपल गो हेल बिकॉज ऑफ द प्रिचर. आणि जेजू म्हणटा तुमकां कोणे होटोवन जावपाक सोत्राय दर म्हणलेलें आसा मोगाच्या बाबणांतू. तुजो कोणूय जावं भाव भयण तुका वायट देख शिकयता, वायट पातक करूंक तुका शिकयता, सोडून दी, कातर तो आत ताचो, सोड ती फेलोशीप ताच्या फुड्यांतली. कित्याक हेल जावन आसा सो हॉरिबल मोगाच्या बाबणांतू. आनी उपरांत तो शिकलो वॉर्निंग. कसलें वॉर्निंग? लिसन. And Abraham said, son, remember, ugdaskor, moja puta ugdaskor, that thou in the lifetime receive thy good thing. Dewan tuka kitli opportunity dili zaid. Kitlo tuka dewan ulo malo zaid. Prophet awarvi, Bible awarvi, preacher awarvi, and dewan tuka kite une kele. कितें उणें केलें? तुका सगळें देवान दिलें. पूण एक दीस पूण तूं हंबल जाला, एक दीस पूण तुवें दुसऱ्याचो मोग केला, एक दीस पूण तुवें चिंतला पूण मोत्तलो, म्हाका प्रिपेर जावपाक जाय, हें तुवें केलां? हें तुवें केन्नाच करूं ना. तुका देवान सगळें दिलें लायफ टायमार. पूण लाजरस बावडो साफर जातालो. केन्ना तुवें तेजी काकूत केल्या, मस्त दाखयल्या, कम्फर्ट तूं जाला, कम्फर्ट तुवें ताका दिला? केन्ना दिवं ना. तूं आतां सफर जाता आनी तो थिंगा कम्फर्ट जाग्यार आसा. रिमेंबर. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबंडो मनीस मरता तेन्ना ताका सगळी खबर आसा आपणें कितें केलां त्या संवसारान. तुज्या सोलाक मेमरी आसा. आनी हें वॉर्निंग ताका, रिमेंबर, मरच्या पयलीं तुवें चिंतूंक जाय आसलें. इट्स टू लेट नाव. तूं म्हजो पूत जाय खरो, पूण म्हाज्या भाशेन तुवें केन्ना एक्टिंग करूंक ना. तुका म्हजें नांव असलें जायत, पूण म्हजो तुका फेथ नासलो. तुका म्हजें नांव असलें जायत भायल्यान जुईस म्हणून, पूण तुवें कोन्ने हांवें केलें तसलें कोन्ने केन्नाच करूं ना. अब्राहम ताका सांगता. अब्राहम कितें केलें मोगाच्या बाबंडो? जेन्ना देवान सांगलें अब्राहम एकल्या तुज्या मोगाच्या पुताक घे आनी ऑफर कर, अब्राहम सांगलें वय सायबा हांव करतां. असले कोन्ने हे ग्रेस मनशान केन्नाच करूं ना. पूण आतां तो म्हणटा म्हज्या बापा अब्राहम म्हज्या बापा, आयज घोडे तूं म्हणटा आसलो देवाक तूं म्हजो बाप म्हणून. आयज घोडे तूं म्हणटा आसलो जेजू तूं म्हजो सोमी म्हूण, म्हजो लॉर्ड म्हणून. पूण जेजून केलें तें कोन्ने तुवें आनी हांवें केलें काय? जे देवान म्हाका सांगलेलें तें हांवें केलां काय? हें गरजेचें मोगाच्या बाबा. लिसन. बायबल सांगता, बिहोल्ड these are ungodly who prosper in the world. They increase in riches. आयज घोडे चिंता आसतले सगळ्या लोक, म्हाका कितें उणें आसा संवसारान? म्हाका देवान सगळें दिलें आसा. लिसन मोगाच्या बाबंडो, ह्या संवसारान अनगॉडली लोक आसा. पळय सांगता बायबल सांगता, अनगॉडली आर इन प्रॉस्पर इन द वर्ल्ड. ही संवसाराची ब्लेसिंगां घेवन हेजो मिनींग नो तूं स्वर्गार वयतलो. नो. ही जनरल ब्लेसिंग देवान तुका दिलेली आसा तशी सबार दुसऱ्या लोकांक दिलेली आसा. चिंत, हिंदू लोक जेजूक ओळखून आजून पासून सगळ्यांच्यान व्हडते जावन आसा. ग्रेस ते मनीस. चिंत मोगाच्या बाबंडो, मिडल ईस्ट, अरेबियन नेशन, कितली ग्रेस ती. जेजूक ते मानून जेयना सबार जाण, बट स्टील दे आर ब्लेस्ड. ताका म्हण सबार पयशे आसा, प्रॉपर्टी आसा, they are prosper in this world. आनी संवसाराची ग्रेस काय घेवन हेजो मिनींग नो तूं स्वर्गार वयतलो. नो. बायबल सांगता, द रिचीज प्रॉफिट नॉट इन द डे ऑफ रात. तुका पयशे आसा ते, तुका कसली रिचीज आसा ती, वॉन्ट हेल्प यू माय फ्रेंड. आनी हे ग्रेस मनशा कोणें इतले पयशे आसून पासून एक पासून ते कोणें कितेंच करपाक जावना ते हेलान. नोय म्हूण ते कोणें उदकूय ना, नोय म्हूण तो एकसुरो, नोय म्हूण तो साफर जाता ते हेलान. तेजे ग्रेसकायन तेजो सोल हिंगता पासून जेवना मोगाच्या बाबणांदू. आनी उपरांत तो शिकलो कितें?
नो सेकंड चान्स. ताका लागून हांव सांगता, पगटी कोण आसा म्हणटा पळय तो जावन आसा देंवचाराचो पोर. कोणूय तो जावं, पोप जावं, प्रिस्ट जावन आनी हुंयचो मनीस शिकयता जावं, पगटी पूण म्हणटा पळय आसा पळय कोण तो जावन आसा देंवचाराचो पोर जावन आसा. हे पगटी म्हणटा उतर तुका मेवपाक ना आनी शिकोवन तुका केन्नाच बायबलाचेर मेवपाक ना. ही खूंय सोडून येयल्या डॉक्ट्रीन ऑफ मॅन मनशा कडच्यान येयलेली आसा. लिसन मोगाचे बाब म्हणदो, मरोन कोण कितें जालें तेजें, कितें जालें? लिसन, ताका कळलें हिंगा मस्सी ना, हिंगा कम्फर्ट ना, आनी उपरांत ताका कळलें कितें कळलें? आमच्या मदें बिलिव्हरांच्या मदें आनी अनबिलिव्हरांच्या मदें डिफरंट आसा. बिलिव्हर हेलान वचोंक शकना आनी अनबिलिव्हर स्वर्गार वचोंक शकना. कॅनॉट. देर्स अ लॉ. आमी पळयता जेन्ना तो मेलो तेन्ना खूंय गेलो? आमी पळयता ताका कितें म्हणटा ग्रीकान? हेडीस म्हणटा. आनी हेडिसाक दोन पार्ट आसले मोगाचो बाबणदो, पार्ट रायचस आनी पार्ट विकेड. आनी हे भाशेन जमनी ताक आसले. सगलो लोक मोत्तातिल्लोय जेजू येवच्या पयले ते जमनी ताक वयताले. दॅट इज कॉल्ड पॅराडायज. त्या जाग्यार आसले. आनी ह्या जाग्यार आब्राम आहा ते सायडीन सोटया टॉर्मेंटेड प्लेस आसा तेन्ना, फायराचे प्लेस आसा तेन्ना ते एकामेकाक पळोवंक शकताले. जशें आमी पळयता शेजाऱ्याचें घर, तुजें घर आनी दुसऱ्या शेजाऱ्याचें घर एकामेकाक तूं पळोवंक शकता. तेच भाशेन इट वील हॅपन ऑन इन अर्थ. हो पॅराडायस जागो आसलो थिंगा मोगाच्या बाबण ओल्ड टेस्टमेंटचे सगळे सेंट जो कोणे भावत दवरला तितले ह्या जाग्यार वयताले. जॉयफूल जागो जावन आसा, प्रेज करपाचो जागो जावन आसा. ताका म्हणटा पाक. केन्ना म्हणटा पाकान आमी केन्ना वयता सेम वे उजार केलेले आसा. पॅराडायज जॉयफूल ह्या जाग्यार ते वयताले. आनी दुसरे विकेड मनीस जे त्याक ओळखना तितले मोगाच्या बाबण ह्या जाग्यार वयताले कॉल्ड टॉर्मेंटेड प्लेस. आनी त्या जाग्यार आयज पासून मोत्तातिल्ले जेजूक मानून जैनाशना मोत्तातिल्ले आयज त्या जाग्यार ते भितर सोदता. पूण ह्या जाग्यार जेन्ना जेजू ह्या संवसारान येवन फुरसाचेर मेलो तेन्ना आयज ह्या जाग्यार जमनी भितर कोण वचनात. आतां हूं वयता? दे गो डायरेक्टली टू हेवन. कित्याक हो जागो आयज एम्प्टी जालोलो आसा. Jesus took all the soul with him. Bible सांगता when he ascended he also descended. Bible सांगता and he took all the soul of the Old Testament. आणि आय सगळे मोत्तातिल्ले डायरेक्ट स्वर्गार वयता. There's no purgatory. पूण आयज जेजूक मानून नासतना मनीस मोत्तातिल्ले ह्या टॉर्मेंट प्लेसीर ते आसा आनी थिंगा ताका देवान दवरलेले आसा टील द जजमेंट सीट ऑफ क्रायस्ट वायट थ्रोन जजमेंट. जाग्यान आयज तुका आनी म्हाका व्हरत जाल्यार जमनी ताक मोगाच्या बाबणदू. आयज देवान म्हाका तुका दाखोवत जाल्यार हेर तुज्या दोळ्यान दुकां बोसतली. तुज्या दोळ्यांतली दुकां आवतली. तुजो पाय माय आनी शेपाय शेमाय जेजूक मानिनासतना मेला तो कशी बोबट मारता त्या जाग्यार, कशी किवच्यो मारता त्या जाग्यार, हें तुका दाखोवत जाल्यार तुका आनी म्हाका झेम पडपाक ना मोगाच्या बाबणदू. लिसन, हेल इज अ सो टेरिबल प्लेस. ताका लागून जेजू म्हणटा तुजो हात कातर, पां कातर. फिजिकली तुका दूख जाल्यार पुरो बेस्ट जावन आसा, ओके, बट डू नॉट गो दॅट प्लेस. आनी उपरांत मोगाच्या बाबा आनीक प्लेस आहा इज कॉल्ड गेहेना. आयज मोत्ता तो हेडिसान वयता, टॉर्मेंटेड प्लेसीन वयता. ताचो सोल आनी स्पिरीट हे वेळार बोबाट मारता, किवच्यो मारता, शिराप घालता. त्या पाद्रीचेर पासून कोणे ताका फोटी सांगलेली आसा, पगतीन म्हणलेली आसा देखून. मोगाच्या बाबा लिसन, आदो जेजून तुजी सगळीं पातकां बक्षिल्या ओ सगळीं पातकां तुजी बक्षोवना. आदो यू आर फॉरगिवन ओ यू आर नॉट फॉरगिवन. बायबल सांगता through the body, through the sacrifice of Jesus Christ, he sanctified once and for all. जेन्ना तुजी पातकां देवान बक्षिल्या तेन्ना तुजी सगळीं पातकां बक्षोवपाक जाय. एक पासून पातक तुजें उरलां जाल्यार आनी तूं तुज्या पातकां पासत तूं पगट वयता जाल्यार हेजो मिनींग कितें? जेजू तुज्या पातकां पासत मरोंक ना, तुवें खुद मरोंक जाय. धाकटें पातक जावं व्हडलें पातक जावं, आनी त्या पातकाचो पनिशमेंट कितें? इटर्नल पनिशमेंट इन हेल. त्या पासत
तेन्ना देव तुजी पातकां बक्षिता. He have to forgive all your sin, past, present and future. What about the sin today? आयज आमी पातकां करता ताचें कितें? कोणूय म्हणटलो थंय जाल्यार तूं पातक करना. Yes, I can fall in sin, but I cannot practice sin. आनी जेन्ना ही पातकां म्हज्या जिवितांत जाता ती हांव देवा कोणें बोगसोणें मागता. अदरवायज कितें जातलें? देव म्हाका फिजिकली पनिशमेंट दिवपाक शकता, नॉट इटर्नली. कित्याक इटर्नल हांव वॉज सेव्ड वन्स एंड फॉर ऑल. Eternally, our saved us once and for all. But in physical way, if I not repent, God can send me punishment, and I maybe die in physical way, but not eternal way. तेका लागून बायबल सांगता दुसरी प्लेस आहा ती म्हणटा गेहेना. गेहेना जावन आसा एक प्लेस जावन आसा जेरुसलेमाक आसली मोगाच्या बाबण तूं. ओल्ड टेस्टमेंटान ह्या जाग्यार साबार भुरग्यांक ते ऑफरिंग करताले God of Moloch. And ते कितें करताले मोगाच्या बाबण? I will tell you. धाकट्या भुरग्यांक ते हाडटाले आनी ऑफर करताले देवाक, पेगन देवाक, फॉल्स देवाक. आनी त्या धाकट्या भुरग्यांक कितें करताले? ते पाद्री हातीन दवरताले आनी तिंगा सायडीन उजो आसलो आनी त्या उज्यान मोगाच्या बाबण भुरग्यांक उडयताले. आनी जेन्ना भुरगीं ती किवचे आनी बोबोट मारतना साबार साबार सायडीच्यान मुजगां आसली, डुमडुमी आजयताले, डाम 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 करून व्हडल्यान. कित्याक लागून ती भुरगीं पळय उज्यान किवचे मारता ताचो आवाज येना जावपाक मांयक पायक. आनी ती व्हडल्यान किवचे मारताली धाकटी भुरगीं जेन्ना ती उज्यान उडयता तेन्ना. धाकट्या भुरग्यांक ते उज्यान उलयता तेन्ना ती किवचे मारताली धाकटी भुरगीं. आनी ती किवचे मारता तेन्ना ते ड्रामर आसता ते व्हडल्यान ड्राम वाजयताले. सो तांचो आवाज मांयपाक येना जावपाक, लोकांक येना जावपाक. एक्झॅक्टली मोगाचें बाबण तो जेजू सांगता हेल इज एक्झॅक्टली लायक दॅट. थिंगा किवचे मारता, बोबोट मारता, डांटकी लायता. आनी उपरांत मोगाचें बाबण तो जेजूच्या तेंपार तो जागो ताणें कितें केलो? जनावरांची कुसलेली बॉडी, थोड्यांची मेलेली मोडी हाडून ह्या जाग्यार उडयताले. आनी त्या जाग्यार रात आनी दीस कितें आसलो? उजो आसलो. देयर वॉज अ फायर ऑल द टायम इन दीस प्लेस. साबार मेलेली सुणी जनावर हाडून त्या जाग्यार उडयताले. सगळे किडे आनी उजो त्या जाग्यार आसलो मोगाच्या बाबण तो. साबार सुणी पासून येवन मनशाचे कुडी, मेलेले कुडी ओडून हाडटाली, जनावरांचे कुडी ओडून हाडटाले. आनी घाणीचो जागो, कंटिन्यू उजो जागो ह्या जाग्यार. आनी जेजू म्हणटा हेल इज एक्झॅक्टली लायक दीस प्लेस. उजो केन्ना पावलो ना, किडो केन्ना मरोना, मनशाचो टॉर्मेंट जाता तो सोल केन्नाच रिलीफ जायना. त्या पासून जेजू म्हणटा थिंगचो किडो केन्नाच मरोना मोगाच्या बाबण तो. हेल इज एवरलास्टिंग प्लेस. लिसन उपरांत कितें म्हणटा? तेका कळले दुसरो चान्स ना म्हूण. देयर इज नो पर्गटरी. तुका कोणें पाद्रीन सांगलें जाल्यार मोगाच्या बाबण तो पाद्रीन तुका खोटी सांगलेली आसा. ए पाद्रीन तुका लाय सांगलेली आसा देंवचाराची. कित्याक हो पाद्री पयलो आसा त्या हेलान वयतलो आनी इफ यू फॉलो दॅट पर्सन यू वील गो हेल. कित्याक देवाचें उतर एकूच सॉत ओ फोर्ट. कित्याक आमी पळयता अब्राहाम कितें सांगलेलें आसा? बिसायड ऑल दीस, बिटवीन आमच्या मदें, बिटवीन आज बिलिवरांच्या मदें आनी यू, तूं, यू आर विकेड. देवान तुका इतलो छान दिलो, बायबल तुका दिलो देवान, केन्ना तुवें आजूं ना. तुमच्या मदें देयर इज ग्रेट गल्फ फिक्स. व्हडलें फातोड आसा, व्हडलो जागो आसा आनी हो जागो फिक्स केलेलो आसा. हिंगा लॉ आसा. तुका बरें सांगला जायत मोगाच्या बाबण तेर्स केल्यार तूं स्वर्गार पावतलो, मिसान दिल्यार तूं स्वर्गार पावतलो, बरें जिवीत जियेल्यार तूं स्वर्गार पावतलो, कोन्ने केल्यार तूं स्वर्गार पावतलो. मोगाच्या बाबण ही देवचाची लाय जावन आसा. Once you go, there is no chance. But I will tell you how you can go heaven later. हो जागो फिक्स केलेलो आसा. हिंगा लॉ डिफरंट आसा. आज आमी पळयता तुका हिंगा काम ना जाल्यार दुसरें कोणें काम मेवता. एक बॉस तुवें चुकयली जाल्यार दुसरी बॉस तुका मेवतली. एक प्लेन तुवें चुकयलो जाल्यार दुसरो प्लेन तुका मेवतलो म्हूण भावार्थ आसा. वन्स यू डाय, मोगाच्या बाबण वन्स यू गो हेल यू कॅनॉट come out. कित्याक लागून? whatever goes in hell, जे कितें हेलान वयता तें उरता त्या जाग्यार. like a magnetism power कसो, magnetism power कसो. whatever go hell, hell तुजो soul ओडून वता मोगाच्या बाबणां तूं.
फिक्स आसा जागो थिंगचो हिंगा येवपाक जायना हिंगचो थिंगा येवपाक जायना यू कॅनॉट क्रॉस द बाउंड्री so that they which will pass from hence to you cannot. तो कितें म्हणटालो अब्राम धाड बापा हेलान उदकाचो तेंबो जेवन आनी अब्राम सांगता ना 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 अशें चलना संवसारान तूं जशें चिंता तें संवसारान कर तूं हिंगचो थिंगा वयता हिंगचो तूं ट्रान्सफॉर्म कोत्ता जायत बट नॉट इन हेवन एंड हेल थिंगचो धाडूंक जायना ओ हेलांतलो तूं स्वर्गार येवपाक जायना त्या पासून देवान लोक घाल्लेलो आसा that you cannot come. And ताका लागून मोशे बाब म्हणून बायबल सांगता listen none of them can any means redeem his brother. कोणाच्यानूच तुज्या पायक मायक मिसां दिवन स्वर्गात धाडपाक जायना. आमी पळयता मोशे बाब कॅथलिकान आजरांनी लोकांक नडलेले आसा सेलिंग द इंडल्जन्स पयशे दी रांड बायलांनी कितली घरां पयशे दिलेले आसले आपल्या घोवांक पासो सरकार धाडपाक पूण मोगाच्या बाबान हेणी आपली तुजेर बोललेली आसा देर इज नो पगट्री देर इज नो सेकंड चान्स आनी हुंयचोय मनीस म्हणटा पगटी हा जाल्यार मोगाच्या बाबान देंवचाराचो पोर एंड गॉड इज गोइंग टू पनिश दॅट पर्सन देर्स नो पगट्री आज बायबल cover to cover there's only two heaven and hell there's no middle ground. No one can redeem his brother, nor give to God to ransom for his soul. O him, for the redemption of his soul is precious and cease forever. Once you go hell, you cannot do nothing. कित्याक मोगाच्या बाबंदो तुका सोडून दिता तोहले नांव आनी कोणाकूच देवान दिवं ना संवसारान. Only one name. ताका लागून जेजू म्हणटालो I said unto you, ye shall die in your sin. तुझ्या तू फातकांनी मरतलो. जेसून सांगो ना मोगाच्या बाबंदो तुका आनीक दुसरो चान्स आहा म्हणून ना. There's no chance. जेजू कितें म्हणटा You shall die in your sin. If you not believe that I am He, you will die in your sin. कोणी तो सांग Believers who think He is going to heaven. पूण तेका कोन्ने ना जाल्यार you will die in your sin. तू गडे म्हणटा जाय तुका बिलीवर म्हणून तुका नांव तुवें घालना जाय पूण हे कोन्ने तुज्या जिवितान ना जाल्यार यू आर नॉट अ क्रिश्चन माय फ्रेंड. कोणी तो जावं Jewish, Gentile, Catholic, if the person not completely trusted in Jesus Christ fully his salvation, that person will die in his sin. तुझ्या पातकांनी मरप म्हणच्या मोगाच्या बाबंदो you paid yourself penalty of your own forever. ताका लागून बायबल सांगता man listen and as it is appointed unto man once to die मनशान एकूच पाट मरोंक जाय उपरांत कितें आसा after this judgment there's no second chance there's no purgatory my friend. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा for what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his soul. मनशाक कसलो कित्याक पडटा मनशाकडे सगळें आसून सगळो संवसार ताणें जिखलो जाल्यार संवसारची ग्रेस काय कोणी आसा जाल्यार हे बॅलन्स आसा ते बॅलन्स आसा हे घर आसा ते घर आसा हे सगळें तुकोडे आसा पूण तुजो सोल साल्वार जावन जाल्यार कित्याक पडटा जेजू सांगता ओ तो सांगता what shall man give his exchange for his soul. आमी पळयता हांव केन्ना एक्सचेंज कोत्ता आमी करन्सी पावंड आसा ते रुपया कोत्ता ओ डॉलर आसा ते रुपया कोत्ता एक्सचेंज कोत्ता तो जेजू सांगता तुजो सोल एक्सचेंज करपाक तुजो सोल पोत्तून हाडपाक ते हेलांतलो तुज्यान कितें दिवपाक जाता क्वेश्चन मार्क विचारता मोगाच्या बाबून ना जाल्यार तुजे मिसान तेच कशें तुका साल्वार करूंक शकता कसो साल्वार जावपाक शकता जेजू सांगता तुज्यान कितेंच करूंक जायना. आनी उपरांत ताका कळलें अर्जंट नीड. बिफोर आय क्लोज माय फ्रेंड लिसन दिस इज फॉर बिलीवर. आयज हे बिलीवरांक जेजू सांगता लिसन अर्जंट नीड. कसलें नीड ताका कळलें देर्स नो पगट्री there's no second chance. सगळीं तेजी मागणी मागता तिल्ली अब्राम रिजेक्ट कोत्ता. अब्राम कोणें सांगलें लाजरासाक अब्राम कोणें ताणें मागलें म्हाका उदकाचो तेंबो दी लाजरासाक धाड. अब्राम म्हणटा अब्राम तेजी मागणी आयकूना. अब्राम ते कोणें जायतें उलयता आनी तोवूय ते कोणें जायतें उलयता पूण एक पासून अब्राम ताका रिक्वेस्ट दिवना मोगाच्या बाबून मागता तिल्लोय. उपरांत ताणें चिंतलें then said I pray therefore Father,
Thou would send him my father's house. उपरांत ताका कळले सडनली मोगाच्या बाबान तो आपणाचे आनी 5 भाव उरलेले आसा. I have 5 brethren. पयले पावटी ताका कन्सन येयलो. पयले पावटी ताका वरी येयली आपल्या 5 भावांची. खंय आसा? संवसारान आसा. कितें कोत्ता? एक्झॅक्टली तेच्या भाशेन लायफ ते जियेता. I have 5 brothers that he, Lazarus, must go. जर तो हेलान येवपाक जायना जाल्यार संवसारान तो वचूंक शकता अब्राहम बापा. ताका तूं हेलान धाडना जाल्यार प्लीज संवसारान पूण ताका धाड. विटनस कोर. सांगोंक least they also come to this place of torment. आमी पळयता मोगाच्या बाबान तो जेजू ही सांगता hell is a real place. जशी अमेरिका UK is a real place, तशीच सांगता जेजू hell is a real place म्हणलेले आसा. लिसन मोगाच्या बाबा म्हणतो पयले पाट ताका भावाची कन्सन येयले वोरी येयले. तो जाण आपणाचे भाव उरलेले आहा ते ह्याच जाग्यार येवपाचे आसा म्हूण कोणाक तरी धाड सांगपाक. पडे हांव हिंगा पावला तो हॉरिबल जाग्यार पावलो आसा. सांग म्हजी स्टेट कितें आसा. what I'm suffering now at the moment. what happened to me. please someone can inform my brother on earth. सांग. तुका कोणी शिकवला आसतलो. पास्टरान तुका ब्लेस केला आसतलो. oh you are saved, you are good person, you coming in church, you give tithes. अशें तुका सांगला आसतलें. मोगाचें बाबा म्हणून that is not enough to go heaven. to go heaven or rich man आमकां सांगतलो कितें करूंक जाय तें हेवेनान वचपाक. कित्याक ताणें आन्सर दिलेलो आसा. मनशान कितें करूंक जाय स्वर्गार वयता जाल्यार ताणें खूब सांगलेलें आसा. आतां ताचे दोळे उकटे जाले मोगाच्या बाबा म्हणून. प्लीज म्हजो भाव उरलेलो आसा. आनी आयज मोगाच्या बाबा म्हणून देवान तुका आनी म्हाका येले जाल्यार हेलान दाखयले जाल्यार तुजो पाय तुजो माय हेच भाशेन बोवाड मारतले. प्लीज वास्को म्हजो एक पूत उरलेलो आसा. पणजे म्हजी फॅमिली उरलेली आसा. कोण ताका सांगा प्लीज. कोण ताका सांगा ह्या जाग्यार येयनाका जावपाक. पुणे म्हजी बायल उरलेली आसा. म्हजी चेडवां उरलेली आसा. म्हजो भाव उरलेलो आसा. म्हजो अंकल उरलेलो आसा. म्हजी आंटी उरलेली आसा. प्लीज कोण तरी ताका सांगा ह्या जाग्यार येयना जावपाक. आयज लोक हेच भाशेन बोबाट मारता मोगाच्या बाबा हेलान गेलोलो तो. कित्याक ते जाणा हेल म्हणजे कितें तें आतां. लिसन तुका खबर आसा मोगाच्या बाबा म्हणून ताका कळलें हेलान वचोन त्या रिच मॅनाक प्रिचराची गरज आसा. प्रिचराची प्रीच करपाची मेसेज. आयज हांवें तुवें प्रिचींग करूं ना जाल्यार हांव आनी तूं गुन्यांवकारी. ताका कळलें कोणें तो ताका सांगूंक जाय. कोणें तो ताका विटनस करूंक जाय संवसारान. सेंड सम प्रिचर. आनी ताका लागून पळयता हांव जेन्ना देव जजमेंट धाडचे पयलो निनिवे गांवान देव कोणाक धाडटा. जोना प्रोफेताक सांगता जोना go to Nineveh, the great city, and cry against their wickedness is come before me. पडे हांव जजमेंट धाडपाचो आसा पूण तूं वच आनी ताका वॉर्निंग दी. आनी हेच मोगाच्या बाबून तो रिच मॅन हेलान रावन मागतालो. पडे म्हजे भाव उरलेले आसा. भावाचो ताका पयले पाड मोग लागलो. कित्याक ताका कळलें हेलान एकामेकाक कोण मेवपाक ना. प्लीज जाता जाल्यार संवसारान मोच्या पयलो कोणें ताणें सांगची. हेच तर मागणें ताणें रिच मॅनान संवसारान आसण केलें जाल्यार देव तेचें मागणें आयकतलो आसलो. बट नाव इज टू लेट. लिसन मोगाच्या बाबा म्हणतो देव कितें म्हणटा. आयज बिलिवरांक एकान एक रिस्पॉन्सिबिलिटी देवान दिलेली आसा. आनी जर तर तूं क्लेम करता बिलिवर आनी तुवें पाडूं ना जाल्यार यू आर गिल्टी बिफोर गॉड. आय विल टेल यू. लिसन देवान कितें सांगलां इजिकेलाक. O son of man, I have set thee a watchman unto the house of Israel. Therefore thou shalt hear the word of my mouth. म्हजें उतर आयक आनी कितें कर. And warn them for me. तांकां शिडकावणी दी. Oh, preacher, pastors, believers, who you claiming yourself a Christian, God is warning each and every one today. तुका आनी म्हाका देव warning दिता. म्हजें उतर सांग. When I said to the wicked, O wicked man, thou shalt surely die, if thou doest not speak to warn the wicked from his way,
that wicked man shall die in his sin, but the blood I will require at thy hand. जरी तर तूं म्हजे उतर ताका सांगना, वॉर्निंग दिना जाल्यार तो मोत्तलोच विकेड मनीस, पूण सगळ्यांचे पातकाचे गुन्यांवकारी हांव तुका कोत्तलो आनी ताचें मरण तुकोच्यान घेतलो, देव म्हणटा. लिसन मोगाच्या बाबळदो. Nevertheless, if a man turn from his way, if he do not repent or not turn, he shall die in his iniquity, but thou shalt deliver thy soul. हांव तुका गुन्यांवकारी कोच्चना. तेका लागून पॉल कितें म्हणटा, हांव ऋणकारी म्हणलेलो आसा ताणें. I'm attached to the Greek and barbarian. तूं ऋणकारी जावन आसा देवाची गॉस्पल सांगपाक. त्या पासून तो रिच मॅन बोबड मारतलो. ओ प्रिचर, गो टू दिस प्लेस, गो टू दॅट प्लेस. म्हणजे 5 भाव उरलेले आसा, सांग देवाचें उतर ताका मोच्चे पयलो. मग पॉल कितें म्हणटा, आय एम रेडी टू प्रीच द गॉस्पल. आर यू रेडी माय फ्रेंड? तूं ऋणकारी जावन आसा. जर तर तुवें जेची खबर सांगूना जाल्यार तूं देवाच्या मुखार गिल्टी जावन आसा, तूं ऋणकारी जावन आसा, आनी गॉड विल गोइंग टू जज ईच एंड एवरी पर्सन. ताका लागून पॉल कितें म्हणटा, इफ आय दो प्रीच द गॉस्पल, आय हॅव नथिंग टू ग्लोरी ऑफ, for necessity is laid upon me. Woe unto me. कितें? Woe unto me if I not preach the gospel. A sorrow पडो म्हजेर, ट्रबल म्हजेर पडो, पनिशमेंट म्हजेर पडो, जर तर हांवें खबर सांगूना जाल्यार. त्या पासून जेजू म्हणलेलो आसा, तूं गवाय की. लास्ट मोगाचें बाब म्हणून लिसन. अब्राहम ताका कितें सांगलें? पे अटेंशन टू द स्क्रिप्चर. अब्राहम कोणाक दाखयलें? ताका धाडपाची गरज ना प्रिचराक. सरकार सोटया संवसारान प्रिचर आसा ते पुरो. संवसारान देवान बायबल धरला तो इनफ जावन आसा. Listen, and Abraham said unto him, they have a Moses and the prophet, let them hear them. मोजेसाचें आयकून दी तेणी. मोजेसाचें बूक दवरलेलें आसा, प्रोफेटाचें रायटींग दवरलेलें आसा. ओ बायबल तेणी आजचो साल्वार जातलो जाल्यार तो अब्राहम ताका कितें सांगतालो मोगाचो बाबणदो, जरी तर हांवें लाजरसाक धाडलो जाल्यार संवसारान तो कितें सांगतालो? लाजरस सेम सांगतालो. कितें सांगतालो? अब्राहम ताका कितें सांगलें? अरे पळय, तूं ह्या रिच मॅनाक लाजरसाक धाड म्हूण सांगता. जर ताका हांवें धाडलो जाल्यार संवसारान तो आनी कितें सांगतालो? तो तेंच सांगतालो न्हू. मोजेसान कितें सांगलां तें, प्रोफेटान कितें सांगलां तेंच पत्तून सांगतलो. त्या पासून ताका धाडपाची गरज ना. आय डोंट नीड टू सेंड हिम. व्हॉट इज गोइंग टू से? ही गोइंग टू से सेम थिंग व्हॉट मोजेस सेड. बिलीव द थोरा, बिलीव द प्रोफेट, बिलीव द जीसस, बिलीव द मिसाया. रिपेंट, रिपेंट, रिपेंट. ऑलरेडी टोल्ड. बायबलाचेर तुका ऑलरेडी बरयलेलें आसा. ताका आनी कित्याक धाडपाक जाय स्वर्गा सोटया? लिसन, डू यू नो माय फ्रेंड द पावर ऑफ द बायबल? इफ यू नॉट ट्रस्ट बायबल टुडे, तुझ्या जिवितान कसली मिरेकल पासून कोण देवान तुझे काळीज केन्नाच बदलचें ना. लिसन, द बायबल जावन आसा गॉड वर्ड, गॉड ट्रूथ. ही सगळी कोटेशन दिलेली आसा. बायबल इज एब्सोल्युटली ट्रूथ. बायबल जावन आसा इटर्नल ट्रूथ. बायबल जावन आसा इनफेलेबल ट्रूथ. बायबल जावन आसा जजमेंटल ट्रूथ. एक दीस हो बायबल तुका आनी म्हाका जज करतलो. बायबल जावन आसा अनचेंजिंग ट्रूथ. केन्ना चेंज जायना तसलें उतर जावन आसा तें. स्वर्ग आनी संवसार काबार जातलो, पूण देव म्हणटा म्हजें काबार न्हय उतर. बायबल जावन आसा फायनल ट्रूथ. सगळी फेथ एंड प्रॅक्टीस मस्ट बी डिपेंड ओ टेस्ट एवरीथिंग इन द वर्ड ऑफ गॉड. बायबल जावन आसा लिव्हिंग ट्रूथ. मनशाचें जिवीत बदलता तसलो उंडो. बायबल जावन आसा टेस्टिंग ट्रूथ फॉर ऑल एक्सपिरियन्स. तूं कितें सांगता, कितें तुज्या जिवितान घडलां, तितलें सगळें टेस्ट करपाक. आनी बायबल जावन आसा सेविंग ट्रूथ. हो जावन आसा देवाच्या उतराचो पावर. त्या पासून सांगलें ताका मिरेकल जावपाची गरज ना, ताका धाडपाची गरज ना लाजरसाक. बायबल ताका पुरो. जरी तो तें बायबल आज ना जाल्यार मिरेकल तांच्या जिवितान केन्नाच काम करचें ना. कित्याक देव उजार कोत्ता देवाचें उतर मनशाक चेंज करपाक. लिसन मोगाचो भाव. त्या पासून बायबल सांगता, ही दॅट कीप हिज कमांडमेंट कीप हिज सोल, बट ही दॅट डिस्पायज हिज वे शाल
die. Listen. And तेका कळले मोगाच्या बाबंदो repentant. मनशाक कितें करूंक जाय? सरकार येता जाल्यार man must be repent. कितें सांगता? And he said, "Nay, truly Father, होरेंच हांव जाणा अब्राहामाचो होरेंच हांव जाणा मोजेसाचे बूक आसा म्हूण तोरा आसा म्हूण जाणा हांव बट म्हजे भाव हे पांच उरले ताका इंट्रस्ट ना बायबल आसपाचो म्हजे भाव उरलेले आसा ते पाद्रीचे आयकता माद्रीचे आयकता रिलीजन मनशाचे आयकता पूण तुज्या उतराचे आयकना एक्झॅक्टली मोगाच्या भाव म्हणून ओ रिच मॅन सांगूंक कोत्तालो पुढे म्हजे पांच भाव उरलेले आसा ते रबांचे आयकता नो तुज्या उतराचे जसो लोक आयज पाद्रीचे आयकता माद्रीचे आयकता पूण देवाच्या उतराचे न्हय आनी अब्राहम त्या कितें म्हणलें तो कितें म्हणटा अब्राहम and he said knife truly father Abraham if one went unto them from the dead they will believe they will repent कितें करूंक जाय सरकार येता जाल्यार man must be repent means turn from your sin and turn to God change your life जर तूं पातकान जिवीत जियेता जाल्यार repent say sorry to God ताका लागून बायबल सांगता I have no pleasure in the death of him that die say the Lord wherefore turn yourself and live only hope जावन आसा repent listen मोगाच्या बाबंदो जेजू कितें म्हणटा I tell you now except ye repent ye कितें ye shall कितले all not a few all likewise perish सगळे मरून काबार जातले no hope no purgatory सगळे जर तो रिपेंट जायना जाल्यार आनी लास्ट मोगाच्या बाबंदो कितें मिरेकल ऑफ ह्युमन हार्ट नो कुडीची मिरेकल्स तो मागतालो लॉर्ड अब्राहम बाप्पा धाड तेका मातसो स्वर्गा सुटया आनी लोक चिंतलो ओ स्वर्गा सुटी येयला एका बरी खबर आसतली नॉलेज आसतली जायते सांगतलो स्वर्गा कितें घडटा तें आनी हेलान पासून कितें घडटा तें ओ आमकां सांगतलो आनी जिवीत बदलतलो ही कोणाची मायंड ही हाली ताची रिच मॅनाची मनशाची मायंड रिच मॅन आयडिया नॉट अ गॉड आयडिया ताका लागून बायबल सांगता माय वे आर नॉट युअर वे आनी युअर वे इज नॉट माय वे उपरांत मोगाच्या बाबा लिसन अब्राहम कितें सांगलें and he said unto him if they not hear the Moses and the prophet neither will they be pursued though one rose from सॉरी तो बायबल सांगता ते कितें आयकना मोजेसान आनी प्रॉफिटान सांगलें कितें तें बरोवन दिलेलें आसा तें आयकना जाल्यार मेलेंतलो पासून कोण जिवन जावं जाल्यार तेजें जिवीत बदलचें ना आनी आय विल टेल यू माय फ्रेंड दोन जेजून व्हडांतले व्हड मिरेकल केली लिसन पयलीं जावन आसा जेजून लाजरसाक जिवो केलो आनी इतलो ताका जिवो केलो साबार बिलीवर साबार जुईसांनी पासून इस्वाद दल्लो पूण साबार लोकांनी पडोवन पासून ही मिरेकल स्वत मानून ना उपरांत ताणें कितें केलें लाजरसाक पासून चितो मारपाक ताणें तयारी केली चितला मोगाच्या बाबंदो लाजरसाक जेजून ताका जिवो केलो मरोन कोण ताका पासून ताणें चितो मारपाक पत्तून हें ताणें चितलें मोगाच्या बाबंदो लिसन and the chief priests consulted together they might put to Lazarus also death because by reason of him many Jews went away and believed Jesus जेजून लाजरसाक जिवो केलो आनी जेजूची मिरेकल पळोवन सबाल जुईस जेच्या फुड्यान येयले एक्सेप्ट केले पूण उरलेल्या लोकांनी कितें केलें लाजरसाकूय मारी आतां पत्तून चितो ताका लागून हे मनीस पत्तून जेचेर इस्वाद दत्ता आमी पळयता मोगाच्या बाबंदो अब्राहम ताका कितें सांगलें आसा मिरेकल तेंच्या जिवितान बदलचें ना जिवीत वॉट अबाउट जीसस जेजू जावन आसा पयलो जावन आसा सगळ्यांच्यान पयलो मरून कोण जिवन जालो कितल्या लोकांनी तेजेर इस्वाद दवरला भोव थोड्यांनी मोस्टली पीपल रिजेक्ट आनी ताणें कितें म्हणलां जेजूची खबर कितें सांगलें तो मरून कोण जिवन जावंकूच ना सेयिंग his disciple came by night and stole him away and while we slept and they took the money and did taught and saying ताचे डिसायपल येयले आनी येयली ताची कूड आनी ही खबर आयच्या मदे पासून जुईसांच्या मदे चलता म्हणटा जेजूची पासून खबर मेलेनांतलो जिवन जालो जेजू आपणाचीच खबर सांगता थिंगा मेलेनांतलो पासून जिवन जावं जाल्यार लोकांच्या मदीन कितें वयपाना सोत वयपाना ताका लागून मोगाच्या बाबंदो
Bible सांगता, though he had done many miracles before them, yet they believed not him. जेसून म्हणटा इतली मिरिकल पासून करून ताचें जिवीत बदलवं ना. ताका लागून आमी पळयता हाली मनशाची मिरिकल जातली जाल्यार ताका कितें जाय? उतर. कित्याक बायबल सांगता, so faith come by hearing and hearing the word of God. आनी एक उतरूच तुका जल्म दिता. त्या पासून जेजू म्हणटा, which is born of the flesh is the flesh, and which is the born of the spirit is the spirit. Marvel not, I say unto you, you must be born again. जसो एक भुरगो आवयच्या कुसव्यान जल्म दिता, तसोच तुका पवित्र आत्म्यान जल्म दिवपाक जाय स्वर्गार येतलो जाल्यार. आनी कशें घडटलें? जेन्ना देवाचें तूं उतर आयकता तेन्ना, when you believe the word of God, that time the Holy Spirit come and give you birth. And ती जावन आसा मिरेकल मोगाचो बाबंडो. I ask you, where are you going to spend your eternity? खंय सारतलो तुजी eternity तूं? Are you prepared to meet God or not? If not, please come to Jesus. I will tell you, my friend, जशें देवान सांगलेलें आसलें आदांक हें फोर्ड हावस जाल्यार मोडटलो म्हणून, तशेंच देव तुका आयज आनी म्हाका सांगता. जर तर तुवें देवाक सोडून खंयच्याच वस्तूचो मोग केला जाल्यार गॉड सेड यू विल श्योरली डाय. जर तर तुवें खंयचीच मुर्तीची पुजा केली जाल्यार देव सांगता यू विल श्योरली डाय. जर तर तुवें देवाचें नांव हालीं तोंडान घेयलेलें आसा पूण तुज्या कोन्यांनी करूना जाल्यार यू विल श्योरली डाय. जर तर तुज्या मांयक पायक तुवें रेस्पेद दिवना जाल्यार गॉड सेड यू विल श्योरली डाय. देव सांगता thou shalt not kill. आनी जेजू म्हणटा खंयच्या बाग तूं पिसो पासून म्हणटा जाल्यार ओ तूं ताचेर रागार जालो असो भितर जाव जाल्यार तुवें मर्डर केली म्हणटा, बायबल सांगता यू विल श्योरली डाय. thou shalt not commit adultery. आनी जेजू म्हणलें खंयच्या चेडवाक तुवें पळयल्या, चेड्याक तुवें पळयल्या, लास्टान देव सांगता यू विल श्योरली डाय. thou shalt not steal. चोर नाका. आनी तुवें कोणाची चोरना जाल्यार आनी फारीक करूं जाल्यार पासून गॉड सांगता यू विल श्योरली डाय. thou shalt not lie. फोटी मान नाका. एज अ बिलीवर आमी चड फोटी मारता मोगाच्या पावंडो. And God said, you will surely die. Thou shalt not covet. दुसऱ्याची आस करू नका. And God said, thou shalt surely die. Listen, मोगाच्या पावंडो. Bible says that all have sinned. All means all. All have sinned and come short of glory of God. And Bible says that the wages of sin is death. आमच्या सगळ्यांच्या पगार जावन आसा hell जावन आसा, मरण eternal. सगळे आमी त्या जाग्यार वचोंक जाय. If you are not in Christ, if you not come to Jesus, then you have to pay your own sin, which is death eternal. Listen, do you know, my friend, what is the hell? This is the hell. Eyes or लोक जेला तितलो हे सफर जाता हेलान ह्या वेळार. हेल जावन आसा, नो होप जावन आसा, होप ना. आनी सगळी कोटेशन दिलेली आसा बायबलाची. Hell जावन आसा darkness, weeping and gnashing of teeth. दांत किल्लायता, खिवच्यो मारता, काडूक त्या जाग्यार. In hell fire die not. उजो केन्नाच पालवो ना. रात आनी दीस त्या जाग्यार टॉर्मेंट जाता. हेल जावन आसा रियल प्लेस. हेल केन्ना बरो ना म्हणलेलें आसा. हेल नेवर फूल. बायबल सांगता हेलाक म्हणटा माउथ आसा. आयजाया 5:14. बायबल सांगता हेल मनशाक व्हरोंक येता म्हणटा मोगाचो बाबंडो. एक सोयरो कहो व्हरोंक येता तेन्ना मनशाचो सोल तो जेवन वयता हेलान. बायबल सांगता हेलाक म्हणटा डिझायर आसा. Hell is a thirsty place. Hell is an everlasting place. Hell is a full of smoke, no rest, night and day. रात आनी दीस त्या जाग्यार सुसेग ना. आयज पळयता मोगाच्या पावंडा. तूं कोण आनी म्हाका एक मिनटां न्हिदोंक जायना जाल्यार आमची तकली घुंवोंक लागतली. पूण ह्या हेलान केन्नाच रेस्ट म्हणलेलें ना. Hell is a shameful place. In hell people have a degree of punishment. जेणे चड देवाचें उतर आयकलां, रिजेक्ट केलेलें आसा ताका चड सत्याचो मार पडटलो म्हूण सांगलेलें आसा जेजून. In hell full of worm. In hell there is a full of worm. किडो थिंगचो मरण चिंत मोगाचो बाबंडो. किडो त्या जाग्यार वयलो मरण तुज्या कुडीक आसा तो. कित्याक तूं मरण देखून. Hell, in hell person have memory. Hell is a fix. Hell has a pain
and suffering, and hell is a naked before eyes of the Lord. And hell जावन आसा देवाचो राग आनी देवाचो श्राप. आनी मोगाच्या बाबंडो हो जावन आसा पनिशमेंट जो कोणी देवाच्या लॉ मोडल्या. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा जुडासाक ताणें सांगलें आसा कितें मोगाच्या बाबंडो आय विल टेल यू. जुदासाक ताणें हें सांगलेलें आसा एक भुरगो आवयच्या कुसव्यान येयलोलो आसा. एक भुरगो जल्माक येयलोलो आसा पूण तो मरण कोण हेलान वयता जाल्यार इट्स नॉट बेटर टू बोर्न. तो भुरगो जल्माक येवंकूच नासलो जाल्यार बरें जातलें आसलें म्हणला. चिंतला मोगाच्या बाबण तुवें. जेजू सांगता जर तूं तुज्या संवसारान येयला आनी मरण कोण तूं त्या जाग्यार वयता हेलान तूं जल्माक येवं नासलेलें जाल्यार बरें जातलें आसलें म्हणलेलें आसा. कित्याक हेलाचो उजो आनी हेलान तूं केन्नाच केन्नाच काबार जावचें ना. यू वील लिव फॉर एवर. लिसन. ताका लागून बायबल सांगता लूक अपॉन द विकेड ही शॅल रेन snare, fire, and brimstone, stone, and horrible tempers. This shall the portion of the wicked. पण ह्या जाग्यार वचना जावपाक मोगाच्या बावंडो देवान कितें केलें आय विल टेल यू. देवान कितें केलें. देवान तुजो इतलो मोग केलो. God so loved the world. कित्याक तूं आनी हांव ऑलरेडी कंडेम जालेले आसा. वी आर ऑलरेडी कंडेम माय फ्रेंड. तुका हेलान धाडपाक नाका. यू आर इन द हेल ऑलरेडी. तुजेर कंडेम मारपाक नाका. तुज्या पातकांनी तूं ऑलरेडी कंडेम जालोलो आसा. त्या वेळार देवान कितें केलें 2000 वर्सां आदीं आपल्या मोगाच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो. तुजें रीण हारी करूंक तुजें पागार तुजें हेल जे पागार तुवें दिवपाक जाय आसलें तें जेजूक ताणें धाडलो तें पेड करपाक. रिणान पडलेलो आसा तूं आनी हांव. बायबल सांगता लिसन. And about the 6th hour there was darkness over all the night, all the land unto the night hour. And then Jesus cried with a loud voice, say, Eli, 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 lama sabachthani. That is to say, my God, why thou hast forsaken me, O God. मोजे देवा कित्याक तुवें म्हाका सोडलो. कित्याक म्हाका सोडलो देवा. कित्याक म्हाका सोडलो देवा. कित्याक लागून देवान ताका सोडलो मोगाच्या बाबडो. कित्याक तुज्या पातकांची पेनल्टी जावन आसा इटर्नल हेल. आनी जेन्ना जेजू त्या कुर्साचेर बोबड मारतालो तुजी पातकांची पेनल्टी तो घेतालो. तुज्या पातकांची पेनल्टी हेल देवान काडून त्या जाग्यार घातलें तेचेर. आमी पळयता ओल्ड टेस्टमेंटान मोगाच्या बाबडो लिसन प्लीज एवरीवन. ओल्ड टेस्टमेंटान जेन्ना पयले पाड मेंढरे ऑफर केले तेन्ना आल्ताराचेर लिसन माय फ्रेंड जेन्ना मोजेसान पयले पाड ऑफरिंग केले तेन्ना लॅम्प फायर तेणें घालूं ना. खूंय सोडयलो फायर सर्गा सोडयलो. बायबल सांगता and consume the burnt offering in the same way God took the hell that day and poured out on Jesus that you should not go that place called hell. त्या हेलान तूं वचना जावपाक देवान ते हेल काडून त्या वेळार तेचेर घाल्ले. आनी त्या वेळार जेजू बोबड म्हणटा देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सोडलो. कित्याक देवान तुजो इतलो मोग केलो मोगाच्या बाबडो इतलो मोग. कित्याक देवाक नाका तूं त्या जाग्यार गेलोलो. आनी हेल देवान तुका करूं नासलें मोगाच्या बाबडो. हेल देवान देंवचाराक केलेलें आसलें तुका साल्वार करूंक. आपल्या मोगाच्या एकल्याच पुताक ताणें पातक केलो त्या खुर्साचेर. जेजूक ते रीण हारी करूंक लायले. जेजूक देवान शिराप केलो त्या खुर्साचेर. जेजूक देवान खस केलो त्या खुर्साचेर. In order to save you and me, someone have to pay our penalty. Someone have to take our hell. Either you
Oh Jesus. And Jesus shed his blood and died and buried, and he come out of the grave and the honatlo baisarunelo. He defeated the death. He defeated the death. He rose again. And Bible says that you have to do the same thing. Or the rich man have said, repent. You must be repent, my friend. If you reject this Jesus, I will tell you, so that tu kitacher patialo lasa, you go that place called hell. Bible says that if we sin willfully after we have received the knowledge of the truth, there remain no more sacrifice. Sacrifice uro na mo chababula tu. Tekalagon Bible santa, how shall we escape? Kosha mi suntale helatle. There is no way. Jesus is the only hope, my friend. Come as a beggar, like a bikari. You have to come to Jesus today, because Jesus took your hell on the cross. Jesus the hell gelilasa. That you should not die in your sin. Please do not reject this grace of God. Just grace reject kondaka, my brethren. I will tell you. This too helan babad matalo. The rich man and God said, they shall call upon me, but I will not answer. They shall seek me early, but I will not find them. Because you hate my knowledge, you reject my Bible. You do not choose fear. You despise all my counsel, and God said, I will not answer you. Takalagon Jeremiah sangta. Jeremiah, tell these people, I set before you the way of life and way of death. You have to choose yourself. You have to choose yourself, my friend. Koi tujhe eternity sarpat asa. Hell is a terrible place. एक बार मुली जलो लानी कहना स्मेह पगना तुझे family तू. The hell will separate you forever, my friend. Takalago Jesus sangta, he is the only way, only truth, only life. No other way to go heaven. There is no hope, my friend. There is no hope if you think you are good enough to go heaven by your own merit. You are wrong. If you think you are a good person, God be allowed him in heaven, you are wrong. If you think, my friend, I'm okay because I'm reading Bible, you are wrong. None of this can save you. None of your confession outside in your mouth will help you. You have to come as a sinner, as a beggar, and say, God, be merciful unto me, God. Be gracious unto God. Ya mujhe kakut kar dewa. Mujhe kakut kar dewa. Please forgive Kormaka. Lord, I am proud, man. Please forgive me, God. Like a beggar, my friend, you have to cry before Jesus. At that very moment, the Spirit of God can change your life. This is the Bible. This is the message rich man asked to preach on earth. And you have to believe the same thing. I ask you, my friend, close your eyes. Close your eyes today. Jesus is the only way, only truth. If you reject the Jesus, you are sinning willfully, sin of commission and sin of omission. There is no hope. There's no second chance. Shall we close our eyes?